प्रेज द लॉर्ड। आता आमी एक प्रार्थना करूया। स्वर्गीय बापा, आमी तुका आर्गां दिता। जेजू, आमी तुका आर्गां दिता। पवित्र आत्म्या, आमी तुका आर्गां दिता। बापा, तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे जेजून कितें शिकयलां तें आतां आमकां उगडापें करताय आनी तूं आमकां तेंच शिकयताय। तुजें उतर सत केदळस तें बदले जायना, देखून तूं तेंच उतर आमकां घडये घडये तेंच शिकयताय। आमकां उतरान रावंक आनी तूं सांगताय उतर तुका सत दितलें, सत तुका सोडकार दितलें। देखून तुवें आमकां रचलाय तुज्या रुपाक, तुज्या स्वरुपायेचें आनी तुज्या भशेन रावपाचें म्हूण तुजी जावन आसलेली खुशी आनी तुवें आमकां आत्म्यान आनी कुडीन आनी ताका मोन दिवन आमकां रचलाय। देखून आज आमी तें शिकोंक वता, आमी कोण कितें आनी तुवें आमकां कशें रचलाय आनी आमचें मोन कशें आमी बदलूंक जाय आनी मोन बदलून तुजी भास कितें तूं उलयताय तुज्या पवित्र आत्म्यान द्वारे आनी तें उतर पवित्र आत्मन तुका संपर्क करयता। कित्याक आमकां मागोवंक कळना जाल्यार आमी तुजेच तुवें शिकयल्ल्या प्रकार तुजेच शब्द तुजेच भास आमी उलोवंक वचाचें म्हूण तूं तुज्या उतरान सांगताय आनी तूं आमची काळजां परकिताय आनी तूं आमचो बाब आनी आमी तुजी भुरगीं। देखून तूं आमचें उतर त्याच भाशेन आयकूंक आशेताय। देखून तें आमकां तुवें सांगलाय तें आमकां भावार्थान कळटा। कितें हांव सांगता तें भावार्थान तुमी जाणा जाया, कित्याक तुजो पवित्र आत्मो तुवें आमकां दिलाय। तो आत्मो पवित्र आत्मो आमकां शिकयता ताजें कामां, ताजें योजना, ताजें भास तें आज आमी शिकोंक वता। तूं तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे आमकां तूं शिकय हें प्रार्थना तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवी आमी करता। आमेन आमेन आमेन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। ओके, आमी जाणा जावया आमी कोण म्हणून। पयले कितल्या जाणां लागीं आत्मो आसा हात वयर करा। आत्मो आसा, कोण हात वयर केल्यार ताका देवाची जाणवाय मेळोवना। आतां आमी तें शिकया, आमी आत्मो न्हय आसा, आमी आत्मो, आमी आत्मो। देखून आमी हात उखलता जाणवाय ना, देखून हात कित्याक समजना, देखून आमी वात उखलता। एक एक पटी ब्रदर सांगता न्ही, सगळे न्हिदल्ले आसात जाल्यार लुया म्हणटात, तर न्हिदल्ले आलेले म्हणटात, उदकाले आलेले म्हणटा। कित्याक पयलें उतर आयकूंक जाय। आमी तशेंच करतलो, आमी आसता पूण आमी तशेंच करतलो। ओके, म्हळ्यार ध्यान आसना, आयकना। देखून सांगता न्ही, म्हणजे उतर चीत दी म्हणटा तो पयलें, पयलें चीत दी म्हण, कानान आयक म्हणटा, मागीर तें पिक्चर कर, दोळ्यान दवर आनी काळजान दवर, तें दोळ्या कळटा। आमी कोतलें कोणें क्वेश्चन विचारतात कळटा आनी तें समजता आनी तशेंच आमी करता। देखून आमी आत्मो, आमी आत्मो। तूं सांग कशें म्हणटाय तूं आत्मो? तर आमी एक स्क्रिप्चर घेया, 1 Thessalonians 5:23, 1 Thessalonians 5:23। समाधान दिता तो देव तुमकां सर वटांनी पवित्र करूं। सुम्या जेजो क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमचे सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड, कितें तुमची सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड निर्दोश, हांगा निर्दोशी सांबाळलेलें आसूं।
देखो आमका कळटा आमी आत्मो आमच्या लागी मन आसा आणि आमी कुडींत आसा. म्हणल्यार आमी आत्मो आमी कुडींत आसा आणि आमच्या लागी मन आसा. हांगा इंग्लिशान स्पिरीट म्हणटात, सोल म्हणटात आनी बॉडी. पूण हांगा कोंकणींत सोलाक वर्ड ना. देखून कोण म्हणटा प्राण, कोण म्हणटा मन, आनी गोंयचे भाशेन जीव. ताच्या बायबलांत जीव बरयला, हांगा प्राण बरयतात आनी मन. ते आमकां समजूंक जाय सोल. आमी आत्मो, आतां आमकां कळ्ळें आमी आत्मा मो आत्मा आसा. आत्मो आमी मन आसा आनी कुडींत जियेता. तिका पयलें कळोंक जाय आमी कोण म्हणून. ताका जाल्यार आमकां देवाचे उतार आयकता. हें बेजीक टिचींग आसा. हें कळ्ळ्या उपरांत तें सगळें टिचींग कळटा आमी कोण म्हणून आनी पवित्रात्मो कोण म्हणून. आतां आमी आत्मो तो पवित्रात्मो. देखून आमकां समजना. देखून आत्मो आसा की म्हळ्यार हात उखलता म्हळ्यार आमी सांगता पवित्रात्मो आसता तें म्हणून चिंता आमी. न्हय, पवित्रात्मो म्हळ्यार आत्मो म्हळ्यार विंगड विंगड आत्मो. देखून आमकां इंग्लिशान वयता आत्मो म्हळ्यार पवित्रात्म्याचें व्हडलें म्हळ्यार कॅपिटल एस आसता. स्मॉल एस आसता आमचो, व्हडलें आसता तो पवित्रात्मो. ते आमकां समजूंक जाय. आतां कोंकणीन पवित्रात्मान बरयतात. देखून आमकां समजूंक जाय आत्मो आनी पवित्रात्मो. ते आमकां कळोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी आत्मो कशें. आतां वर्स ह्या उत्पत्तीन ग्रंथान 1:24 Genesis 1:26 आनी देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनीस करुया. प्रेज द लॉर्ड. देवान कितें म्हणलें? देवान म्हणलें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनीस करुया. कित्याक देव आत्मो, आयज आत्मो आनी सैतानी देवेल म्हणटात आत्मो आनी आमी आत्मो. पूण आमकां कूड दिला, आमकां कूड दिला आनी कूड चलोवच्या खातीर एक मन दिला म्हणल्यार सोल. आत्मो कुडीक चलोवंक जायना. देखून आमकां मन दिलां, मन कुडीक चलयता. आत्म्याक आनी कुडीक कांयच संबंद ना. देखून आमकां देवाचीं उतरां कळनात. आत्मो सेपरेट आमकां जायना, कॉन्टेक्ट ना. ताका मदलो जायचे मेडिएटर, तो जावन आसा सोल. ह्या म्हणटा प्राण, ह्या मन, ह्या जीव. देखून आमकां तीन भाग आसा. आमी एक आमी आत्मो आमच्या लागी कूड आसा, कुडीन आसा आनी आमकां मन दिलां. प्रेज द लॉर्ड. देखून आतां जेजू कितें म्हणटा. आनी वयर कर. जेजू सांगता आमी आत्मा म्हणून, देव आत्मो. वयर वयर 24 वयर कर. आ करेक्ट. प्रेज द लॉर्ड. पूण हांगा 24 म्हणटा देव आत्मो. आतां जेजू म्हणटा, मनीस म्हणना, कोणी ना, आमी म्हणना, पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा. आतां जेजू म्हणटा देव आत्मो. देखून ताज्या रुपाचें केलां आमकां आमी आत्मो.
आणि आम्ही कुडींत आसा. आमकां कुडीक चलोवंक एक मोन दिला म्हणल्यार सोल, ते आमकां कळाचे हे बेजीक. देखून आमकां कळना आत्मा या स्पिरीट म्हणल्यार सोल आनी स्पिरीट म्हणून आमकां समजना. आमी सोलाकी आत्मा म्हणटा, स्पिरिटाकी आत्मा म्हणटा. देखून कोंकणीन भाशेंत आत्म्याक आनी स्पिरिटाक एक वर्ड ना, ताकाय आत्मा म्हणटा एकाय आत्मा म्हणटा. देखून आमी समजना. देखून एकच जाग्यार बरयलां ते आमचो प्राण म्हणून, ते 1 Thessalonians 5:23. देखून आमी समजूंक जाय आमी कोण म्हणून पयले. देखून ताज्या उपरांत आमी प्रार्थना केल्यार आनी ते उतरां प्रकार जाल्यार आमकां ते 100% गॅरंटी जाता, गॅरंटी मेळटा आनी जाता. कित्याक आमकां समजना जाल्यार आमी आत्म उलयता की मोन उलयता म्हणजे सोल उलयता कळटा. देखून आत्मो आनी तोय आत्मो म्हणल्यार आमकां कांयच कळना, समजच ना. कित्याक कोंकणी भाशेन सोलाक वर्ड ना. प्रेज द लॉर्ड. ओके, आतां आमकां कळ्ळ्या पसून इंग्लिशान गेलें. प्रेज द लॉर्ड. ओके, आमी कळ्ळें मात, आमी आत्मो, आमी कुडींत आसा, आमच्या लागीं सोल आसा, ते ऑपरेट करूंक कूड ऑपरेट जायचें. कित्याक आत्म्याक ह्या स्पिरिटाक आमच्या कुडीक कांयच संबंद ना. देखून आमकां देवाचें उतर कितें म्हण कळना, तें आत्मीक आनी मनान सगळें सैमीक. देखून आमकां कळना सैमीक कितें आनी आत्मीक कितें. देखून सैमीक कितें कळोंक जाय जाल्यार मन सोल, आनी कितें देवाचें उतर कळत जाल्यार स्पिरीट. कळ्ळें म्हूण. देखून आतां आमी पयलें वचया कूड कितें म्हणून. कूड आतां एग्जाम्पल धरया, ताचें नांव धरया एक्स वाय झड. कोणाचें नांव घेवचें नाका. एक्स वाय झड, ओके, तो बरो हेल्दी मनीस आसा आनी अचानक तेजे प्रॉब्लम जाता. देखून तो डॉक्टर लाग वेता, कित्याक चलोन वेता तो. ओके, आतां म्हणल्यार कितें व्यायानांत वता पूण आमी चलोवन वेता म्हण तिनया. आनी आमच्या तेजे फॅमिली डॉक्टरा कडेन वेता, लागींच पळय वेता, आनी तो कॉलॅप्स जाता आनी तो मरता. तर आमी कितें म्हणटा, तो एक्स वाय झड येतलो की कितें म्हणटा, ताजे कूड येतली, ताजी कूड, निर्जीव कूड. आतां खंय गेलो एक्स वाय झड? गेलो. कित्याक एक्स वाय झड तें ताजें घर, ताजें वेहिकल तिचें आसा पळय, तो सोडून गेलो. आतां ही कूड आतां आसा, ती कोणी जळयतात, कोणी मातयेन घालतात. कूडी कांयच वेल्यू ना. देखून आमचो आत्म्याक वेल्यू, नांव आसा आत्म्याचें, कुडीचें न्ही. आत्मो आत्मो वेता, झडटेक वेता, देवा लागीं वेता. झडटेक ना, आमी देवा लागीं वेता. आमी आमच्या घरा वेता आनी ते आमी आतां म्हणना मेलो म्हण आमी म्हणटा आतां तो विशव घेता. कित्याक जेजू सांगता आनी केदार लागीं मेल्ल्यांक सांगता तो न्हिदला म्हणटा, मरूं ना न्हिदला म्हणटा, मरचें वट घडना न्हिदला म्हणटा. आतां आमी म्हणटा आमी देवा थंय विश्व घेता. कित्याक आमी थंय गेलां, हांगा ना, सिमेस्त्रेन ना. आमी सिमेस्त्रेची खाली कूड ती येता मातयेन. देखून आमचो आत्म देवा लागीं वेता आमच्या घरा, तें आमचें घर परमनंट ताणें आमचें ताचें केल्यान. देखून आमकां समजूंक जाय आमचे आमी आत्मो आमी मेल्या उपरांत ताच्या सरकार वेता 100% गॅरंटी. कित्याक आमी सांगलें पोरू आमी नितीवंत पण जोडलां जेजूचें, ताणें दिलां आमी पातकी न्ही. आतां आमी 100% गॅरंटी शुअर जायचे. कित्याक आतां ताणें कुरपा दिल्या, आमी कुरपेन जियेता. कित्याक कुरपा म्हणलो तेच्या उतरान जणवायन बापाक आनी पुताक, ताच्या कोणें जडला पळय ताका जाणव जाल्यार मात आमकां कुरपा मेळटा आनी शांती मेळटा. आमकां पोर ब्रदरान शिकयलें. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमकां जण आतां कळत आहे आतां आमी कूड, आतां कूड केलें, आतां सॉरी आत्मो आमी कुडींत आसा. कळ्ळें मू कूड आनी आत्मो. ओके, आतां आमी कुडीच्या विशयान समजल्या. आतां आमकां आत्म्या विशयान समजूंक, सॉरी आतां सोल मोना विशयान समजूंक जाय. मोन आसा, तीन भाग केल्यात मोनाक.
आमचे ते वाईट बुकान ती बरयला ते आमचो दोय बुकान आसा आपलो तांतू बरयला आमी कोण कितें म्हणून आत्म या मन आनी या कोड देखून आतां आत्म मनांत कितें आसा एक सोल म्हणटा आमी मन म्हणा ते अर्थ जायना सोल म्हणा सोलांत एक मायंड आसा तेका म्हणटात मन मायंड आनी मागीर थिंकींग म्हळ्यार तो म्हणल्यार कितें म्हणटात विचार करता थिंकींग आनी एक इमोशन आमचे इमोशन म्हळ्यार हांसचे रडचे तेका रियॅक्ट जाता कितें म्हणल्यार रियॅक्ट जाता कितें म्हणल्यार संतोशान आसता तें दोनी तिनी आमच्या मनांत आसता म्हळ्यार सोल मायंडांत सोलांत आसा देखून आमकां डिसिजन आमचें मनांत आसता आनी थिंकींग आमचें मनांत आसा आनी नियंत्रण म्हणटा पळय नियंत्रण तें आमचें इमोशन आसा पळय तें नियंत्रण आसा म्हळ्यार आमकां स्वनियंत्रणाचो आत्मा दिला देखून आतां आमकां नियंत्रण करूंक जाय तें सत इकाल म्हणटा रडचें हसचें म्हळ्यार कित्याक आमकां नियंत्रण आमकां इमोशन आसलें न्ही आमी जाणवेन भरलां आनी देवाचें उतरां आमी कितेंय उतार उलयतना काल सिस्टर क्लारन्स केलें म्हळ्यार उतराक रिएक्ट जावन असो रिस्पोंड जाय जे आतां कितेंय कितें गाळी दिली कितें तकडेन जालें तुज्या विशयान उलयलें रिएक्ट जावन असो रिएक्ट जाल्यार तूं सैतानांक पाठिंबो दिताय आनी रिस्पोंड म्हळ्यार देव तें उतर म्हळ्यार जज त्या उतराक खाल जाताय तदळ आमी जैतोरयात तदळ आमी बक्षणे दियत रिएक्ट जावन असो रिस्पोंड जाय देवच्या उतरान देखून आमकां मनांत आमकां डिसिजन घेयचें आनी थिंकींग जायचें कितें आमी निश्चीत करता आनी आमकां इमोशन तीन जाता समजलें म्हणून तीन आसा आमच्या सोल मायंड सोल मायंडान कळ्ळें म्हणून तुमकां प्रेज द लॉर्ड कळ्ळें म्हणून ओके प्रेज ओके देखून आमकां आतां तीन आसा कॅरेक्टर मायंड थिंकींग एन्ड इमोशन आमचे सोल मायंडांत आसा पूण सोलांत फाय सेन्सात दिला फाय इंद्रिया पांच इंद्रिया दिल्यात कित्याक आतां कूड चलोवंक आसा न्ही कूड डिसिजन कोण घेता पयलें सोल घेता कितें चिंतता विचार करता आनी कितें तो म्हणल्यार डिसिजन घेता विचार येता मागीर डिसिजन घेता मागीर तो रियॅक्ट करता म्हळ्यार तेका इमोशन तें जाता आमच्या मनांत भितर पूण आमचें कूड चलयचें न्ही देखून आमकां एक पांच इंद्रिया दिल्यात मन आमचो सोला भितर कितें एक पळोवचें एक आयकोचें एक टेस्ट करचें टेस्ट जिबेचें म्हळ्यार चाकचें या पोरमळगेचो नाकांचो स्मेलींग आनी एक टचींग म्हळ्यार संपकाल म्हणल्यार ताका स्पर्श करचें तें आमचें पांच इंद्रिया आमच्या दिला कित्याक आमकां कूड चलयचें हें चलयत जाल्यार तें चलना जाल्यार आमची कूड चलना देखून ते पांच इंद्रिया आमच्या ब्रेनाक कंट्रोल करता ब्रेन आमची कूड चलयता आमकां कितें करूंक जाय जाल्यार हाताक तें ऑर्डर दिता कर पळोवंक जाय जाल्यार पळयता आयकूंक जाय जाल्यार आयकता ते आमचें सोल काम करता पूण पांच इंद्रिया काम करता देखून आमकां बॉडी चलोवंक जाय जाल्यार देवान आमकां हे पांच इंद्रिया दिल्यात समजलें देखून तें आमकां कळटा आतां इंद्रिया दिल्या बॉडी चलोवंक आतां एक इंद्रिया चलना कितें म्हणटात अपंग म्हणटात तेजें कान आयकना तो अपंग तेजे दोळे दिसना तो अपंग ताजे स्मेल जायना अपंग ते सगळें जायना आतां पांचय इंद्रिया चलना ताका म्हणटात तो कोमार आसा प्राण आसा जीव आसा पूण आमी म्हणटा प्राण ना प्राण आसा जीव आसा पूण ते पांचय इंद्रिया काम करिनात ताका पळोवंकूय जायना ताका आयकूंकूय जायना ताका टेस्टी ना ताका स्मेली ना आनी ताका टच केल्यारूय समजना देखून ताका कोमार आसा तो डेड ना पूण कोमार आसा पूण जीव आसा उस्वास घेता ताकाच करतो ना कितें आसा म्हणून देखून तें कोमार देखून पांच इंद्रिया बॉडीक चलोवंक नाजाल्यार बॉडी फ्लॅट कांयच काम करिना तें आमच्या सोल मायंडांत आसा सोलान आनी सोल नियंत्रण करता आमच्या कूडीक देखून आतां कळ्ळें मू कूड कितें आनी सोल कितें कळ्ळें मू ओके कळ्ळें मू तुका प्रेज द लॉर्ड ओके देखून आमकां समजून जाय आमी कितें कूड आमी वेहिकल आमी तेजें घर आतां आमचो आत्मो तेज्या भितर आसा आमी मन दिलां कूडीक चलोवंक
आता आमचो मोन ह्या वटेन त्या वटेन वता. कितें डिसिजन घेवचें आमकां कळना. आमकां संवसाराचो सगळो अनुभव आसा. खंयचें मास, खंयचें वखद, खंयचें वस्तूर, खंय वेचें, कालें करचें, पुरो संवसाराचो अनुभव आमच्या शेजारांत जावन आमच्या न्यूजांत जावन आमच्या समयिकतान आमकां मेळटा इन्फॉर्मेशन. आनी तें आमकां कितें गरजेचें जाल्यार आमी तक्षण घेता आनी तें यूज करता. पूण तें सैमीक. पूण आतां मोनांक कंट्रोल करतलो कोण? ताका आत्मो दिला. आत्मो कंट्रोल करता मोनांक. कितें देवाचें उतर देवन कंट्रोल करता. देखून आमकां मोनांत दोन उतरां आयकूंक मेळटात. एक संवसाराचें, एक देवाचें. देखून देवाचें उतर आयकता भोंवडता द्वारे आमचें देवाचें उतर. देवान कितें केलां देखून दोन उतरां आयकतात. एक बरें, एक वायट. बॅड न्यूज वर्ल्डांतल्यान येता, गूड न्यूज देवांतल्यान येता. देखून तें आमकां समजूंक जाय. आतां समजूंक जाय जाल्यार जाय मेन देवाचें उतर. देखून आमी पोरव समजयलां हिब्रू 4:12. तातूंत देवाचें उतर कितें, काम कितें करता आनी कितें करता, जिवीत क्रियात्मक आनी तें दोन तरेचें तलवार. कितें ऑपरेशन दोन तरेचें तलवार म्हळ्यार भितर वचून घेवन तें कट्रन करता. आतां कोणाचें हार्ट लॉम्ब आसा, नाकाचें सगळें ना, आनी तें उलोवंक जाय आनी तें उतर वचून तें कट करून येता आनी बेळ. तेकून तेका म्हणटा दोन तरेचें तलवार. आनी ऑपरेशन करून येता, भितर वचून घेवन ऑपरेशन करून तें उतर. पूण तें उतर उलोवंक जाय भोंवडतान. तो पवित्र आत्मोच घालता. देखून तेका म्हणटा जीव आसा आनी दोन तरेचें तलवार. आनी तें क्रियात्मक, तें कार्य करूनच वता. देखून तें उतर जावचें तें आत्म्यांत आसता. आत्मो आतां मोनांक कंट्रोल करता. देखून आत्म्याचें कुडीचें कांय संबंद ना, म्हळ्यार स्पिरीट एन्ड बॉडी कनेक्शनच ना. आतां वेता मायंडा लागीं, सोला लागीं, आनी ताका सांगता मागीर कुडी कंट्रोल करता. देखून कूड कांयच करूंक शकना. कुडीक अनुभव जाता मायंडांतूनच. समजलें मू? प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी प्रॅक्टिकली करून दाखयात. आतां जर समजता कितें म्हणून. ओके, ते एक जाण जायचे, ते एक मनीस, ते एक जाण. बायल मनशान जाल्यार चलता, दादल्या मनीस जाल्यार ते एक जायचे. येया तें पळोवन राव, कॅमेराक पळोवन राव. मदें राव, एक मदें तें पळोवन राव, तें पळोवन राव, तें पळोवन राव. ओके, आतां यो स्पिरीट, ही स्पिरीट. ओके, आतां योच म्हणटा हांव, योच. आतां आमी कित्याक पुता म्हणटा न्ही, दुवेकी पुता म्हणटात, पुताकी पुता म्हणटात. देव म्हणटा न्ही पुता, दुवेक दुवे म्हणना न्ही, पुताच म्हणटा. पुता हे म्हणटा तुका पुता म्हणटा मू, तुका बोपे म्हणटा आनी पुता म्हणटा मू. कित्याक ते पुता म्हणल्यार देवाची भास ते पुताच चडटाय गे. कित्याक देवाचो पुत, जेजूक पूत म्हणलें ताका, पुता म्हणटात. देखून तांचो पुताच आयलें, ताका दुवे आयले तांतू. देखून ह्यो आत्मो, हे मन, ही कूड. ओके, आतां गोंड हे गोंड तूं पळय, तूं एका पळय अशें, आनी तूं हांगा पळय तशें एका. ओके, आतां कितें जाता, आमी संवसारांत आसतना ही कूड एकाच आयकता. हें कितें पळयता, कितें आयकता, कितें स्मेल करता, कितें टेस्ट करता आनी कितें स्पर्श करता, एकाच आयकता. कित्याक हाका कांयच संबंद ना. देखून तें कूड तशेंच चलता. गोते आत्म म्हणटा, सोल म्हणटा, मायंड म्हणटा, ते तेच करता. कित्याक हो कंट्रोल करता बॉडीक. देखून तोच काळो कोण आसा जाल्यार तोच काळो कोण ती बॉडी काम करता. हे हांगा थॉट येतात, संवसाराचे थॉट येताना ते कार्य करता. म्हणल्यार तो डिसिजन घेता, अशें केल्यार बरें. हांगा आयल्या तक्षण हांव ते डिसिजन घेता आनी मागीर चिंतता. कित्याक थॉट येता चिंतूंक, ते मागीर तें एक्शनान घालता.
एक्शन कसे एक जाना कूडीक घाल संगता आनी कर आनी तो करता समजले मग देखून आतां कितें हे पांच सेन्स इंद्रिया दिल्यात ते कोड तेका आयकता आतां कितें म्हणटा आतां आमी न्यू बॉर्न आतां जायचे जाल्यार हाका क्लीन करूंक आसा कित्याक हाका कांयच ना आत्म म्हणल्यार काले म्हणटा स्पिरीट मेळो आसा ह्यो देखून हे कांय काम करिना कांयच करूंक जायना देखून आतां हेंच काम करता हें डॉमिनेट करता कुडीक देखून कांयच घडना आतां कोण प्रिचर येता आनी देवाची सुवार्थ प्रगट करता आनी सुवार्थ प्रगट केल्ल्या तक्षण ह्यो रिसीव करता हांगा थावन आनी आत्म्यांक वता आनी आत्म केलें करता आनी ह्यो आनी कॉन्टेक्ट जाता आतां आत्म्या हाका चलता कित्याक आतां पवित्र आत्मो हाजेर आयला आनी ह्यो आत्मो आनी पवित्र आत्मो एक जाता आनी हाका कंट्रोल करता आतां आत्मो सांगता देवाचें उतर सांगता आतां तें पळय आतां कितें ना तूं हांगा ताका हांगा आयकता आनी भायलें उतारय आयकता हांगा हांगा देवाचें उतार आयकता आनी भायले संवसाराचें उतार आयकता आनी तेंच काम करता बॉडी आतां हे निर्धार करता आयकोचें ना आयकोचें हे निर्धार देखून आमकां देवाचें उतर म्हणटा तुजी मनां परिवर्तन करा आमी साप करा देखून तूं तुजी कूड सारकी चलतली देखून आतां आमकां जाय जे पवित्र आत्मो हाचें अवस्था आनी देवाचें उतर येताना पवित्र आत्मो देवाचें उतर हाका कंट्रोल करता आनी हें कंट्रोल जाता सुखान आसता संतोशान आसता आनी नवें जाता पोरणें तें सैम गेलें हाजें आतां हें पातकी न्ही आतां काळें आसलें आतां वायट जालें आतां आमचो पाताकच ना आतां आत्म पवित्र आत्म जियेता देखून आतां हें उतर आयकता आनी मन बदली करता आनी संतोशान जियेता आनी हाजें सांगल्ल्या प्रकार जियेता तें जाणा कूड सगळी बरी जाता आनी एकदम हेल्दी जाता तातूंत हेल्दी येता आनी जिवीत येता देखून उतर म्हणटा कितें तोणी कोणी उतराक म्हणजे मानतात ताका जिवीत मेळटलें आनी ताका भलायकी मेळटलें समजलें मग देखून आत्मो मोन आनी कूड आतां ह्या आत्म्याक ह्या कुडीक कांयच संबंद ना हो संबंद हाजें टॅप उक्तें करूंक जाय कितें बंद व्हरतात आनी उक्तें करता हाजेर आसा बंद करचें उक्तें करचें हातूंत आसा हें टॅप हांगा थंय पास जायना देखून आमी चलता हें बंद करता देवाचें उतर कितेंय आयकल्यार हांगा थंय पास जायचें हेणें रिसीव करचें आनी म्हणटा हें सोल रिसीव करता आनी बदली करता आनी तेज्या प्रकार ती कूड चलता मागीर आत्म्यान जियेता म्हळ्यार ह्यो कंट्रोल करता आत्म्यान जियेता त्या दळा सैमान जियेना प्रेत लोड समजलें मग प्रेत हें बेजीक जायचें त्या दळा आमकां देवाचें उतर कळटा आनी कसो आत्मान आनी कशें मोनान प्रेयर करचें आत्म्यान प्रेयर करचें तें आमकां कळटा आतां कळ्ळें मू मोनान प्रेयर आनी आत्म्यान प्रेयर आमी आत्म्यान प्रेयर करूंक जाय देवाचें उतर उलोवंक जाय मोनाचें संवसाराचें येता दोनूय येता आनी हें फिल्टर करता आनी तें बॉडीक दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कळ्ळें मग सोगट्यांक देखून तें बेजीक जायचें तेदा देवाचें उतर सारकें म्हणटा आनी सारकें कशें काम करता आमकां कळटा आतां आमी आतां जिबेचे भाशेन कितें आमकां देणें आसा आमी एक्टीव करूंक जायचें देखून आमी जिबेचे भाशेचें आमकां देणें मेळ्ळां ओके मेळटा की मेळ्ळां खंयच सांगलां मेळ्ळां म्हणून आसात की न्ही नवी सांगात कोणी नवी आसात ते सांगात खंय मेळ्ळां की खंय मेळ्ळां तेजें एक लिखीत जायचें न्ही आतां कोणी पुलिसा लागी गेल्यात कंप्लेन मेळ्ळ्यार तें घेयनात पयलीं हांगा बरी जाल्यार मात घेतात आमकां लिखीत जायचें देव उतर खंय म्हणटा तें आमकां पक्कें जावंक जाय देखून सैतान येता तो सांगता अशें जाय तशें जाय मागीर तुवें सांगूंक जाय हांगा बरयलां इट इज रिटन आमकां सर दोनी मेळ्ळ्यान तो सांगता खंय बरयलां सगळ्यांत फुकटें मारताय तूं
तुका गोत्तो ना खंय बरयला म्हण कळोंक जाय गोत्त आसा की नवी मनशां सांगा गोत्त आसा तुका मेळ्ळा की ती कोण सांगात ना अच्छा गोत्ता खंयचे स्क्रिप्चर हां पवित्रात्मे देणे मेळ्ळें पूण वचन जायचें न्ही आतां कितें लिखीत जायचें लिखीत आजून आतां तुका मेळ्ळां तुमकां वय खंय दाखय म्हाका आतां तुमचो आतां आमकां गोत्ता आतां कोण अनभवटी आसा तुका सांगता म्हाका पूर देणी मेळ्ळ्यान तुवें आतां खंय बरयलां आनी देणी मेळ्ळ्या तूं अशें कशें आसाय सांगता की ना तुमी करते वता आमी टॅम्पलाक वता तुमी उपास करता आमी उपास करता सगळें आमी करता तुमी तुमी करतात न्ही तुमी फुलां उडयतात आमी फुलां उडयता तुमी कँडल जळयतात आमी अगरबत्ती जळयता फेत्ताच कितें काले वेत्ताच आमी करता तेंच तुमी करतात तर आमकां सांगूंक जाय देज आसत कितें कळना कित्याक हांगा बरयलां अशें त्या जाल्यार आमकां सैतानान दाखोवन हांगा बरयलां आनी तांकां सांगायचें तेंचें बरयलां काय ना देखून हें सत देखून जेजू म्हणटा आनी सत तुका सोकार दिता सत सोदूंक जाय तो सोदा म्हणटा आनी सत सोदूंक जाय सोदा ताका म्हणल्यार तो उतार सोदूंक जाय देखून आमकां कळूंक जाय खंय बरयलां ह्यो प्रतार आयलो न्ही दोन पटी आयला खंय बरयलां आतां आमकां मुस्तू जाणें शिकयलें हें ह्या प्रतारा कोत्ता तुका कोत्ता साय आमकां देणी मेळ्ळ्यान सोर आत्मीक देणी मेळ्ळ्यान पळय मग करे एफेशियन 1:3 हे आमकां जायचे उतर जायचे कोताक दुसऱ्यांक सांगूंक जाता आतां समज तूं अनबॉट तांकां वचत जाल्यार सांगूंक जाता आमकां मेळ्ळ्यान आनी तें कार्यगत करूंक जाय आनी कार्यगत करूंक जाता ते जाल्यार ती सत म्हणटात खाली उतरान समजना तेन्ना तर आमी तेच्यान करता तुमी करता ते आमी करता तुमी संडेक वेतात आमी पुरो हप्तो वेता एक एक दीस एक एकल्यांक नमयारला पूण तुमी आमी संडेकच वेतात तेंच व्यत्यास पूण आमी करता ते तुमीच करतात पूण देवाचे उतर सांगता सत आमकां आशिर्वादांनी भरलां तें आमकां सांगूंक जाय आतां कितें म्हणटा उतर हरसिलो जावं देव आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्तचो बाप क्रिस्त सवे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गेची सोर्व म्हळ्यार सोर्व जाली कोणी खंयचीय सोडूं ना सोर्व आत्मीक देणी आमच्या वयर ओतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान प्रेज द लॉर्ड हे आमकां कळोंक जाय उतर आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान वय मू वय मू आशिर्वादांनी भरल्या वय पूण खंय आसात ती हां कित्याक दिसानान वय मू तेंय सुद्दां तेंय कळोंक जाय पूण आमकां आशिर्वादांनी भरलां खंय आसात ती आमचे कितें उणेंपण आसा आमी डिप्रेस आसा आमी पिडेस्त आसा हें आसा तें आसा सगळ्यांत म्हणटा पूण आशिर्वादान म्हणलें तें आसूंक वचूं नजो न्ही देखून आमकां कळोंक जाय खंय आसा तें जाणा गोत आसा ना आमच्या आत्म्यान आसा आत्म्यान आमचो पवित्र आत्मा आयला की ना पवित्र आत्मा येताना सोडून येता सगळें सगळें घेवन देणी घेवन येता तो आनी आमच्या आत्म्यान आसा आतां इंग्लिशान म्हणटा बेली बेली म्हणटा आतां आत्मो खंय म्हणटा काळीज आतां काळीज आत्मो एकच काळजान दवर काळीज म्हणटा हें काळीज न्ही डब डूब तें काळीज न्ही तें मासाचें तें आमचें रक्त संचार पूण काळीज म्हणल्यार आत्मो बेली म्हणटा आतां बांय बांय आसा पळय बांय म्हणटा बांय भरता पळय तें आत्मो बांय तें जरूप जाता तेंचो बेली म्हणटा तांकां हांगा पोटान म्हणल्यार आमकां कळना तें सांगूंक जायना एक्सप्लेन करूंक जायना आनी ताका उतर दिता बेली आमच्या भितर आसा ह्यो आमच्या भितर आनी तो आत्मो म्हजो आत्मो सगळ्यांनी सोदता ह्या वटेन त्या वटेन ह्या वटेन त्या वटेन कितें प्रोब्लेम आसा तें सोदता तें उतर तें सोदता भितर आमच्या आत्म्यान बरोवंक जाय उतरां भरतात उतरां कोणाक दिसता ती ना न्ही दिसानान पुत्रां एक वस्त जावन आसा वस्त पूण तो क्रियात्मक थिंग्स म्हणटा थिंग
वर्ड इज कंटेनर म्हणतात आणि ते वर्ड असा तांतू बोवट्टा असा देखून वर्ड इज कंटेनर आणि तो देवाचं उतर ते आम्ही भरवूंक जाय आमच्या काळजांत रावूंक जाय समजलें मग आम्ही बेली म्हणजे आमचे पोट पोट म्हणजे बेली म्हणतात देखून आमचे हांगा आत्म हांगा असा हांगा आणि आम्ही काळीज काळीज न्ही काळीज कुडीक चलयता पूण आत्म्याचें कांय दिना पूण आमकां काळीज म्हणटात एक आत्म म्हणटात देखून आमी आत्म्यांत उलयता काळजांत उलयता काळजाचे अत्रेक आत्म्याचे सगळें तें आमकां कळूंक जाय देखून कळ्ळ्यार तें आमचें देवाचें उतरच कळटा आनी आमकां दिवीत मेळटा आनी दुसऱ्यांक दिवीत दिवंक शकता प्रेज द लॉर्ड देखून आमच्या आत्म्यांत आसात तीं उतरां आतां ब्रदर सांगता ओके आतां सकाळीं सांगलें वयम आतां हिलींग आसा हिलींग आतां आमकां हिलींग केलां आमकां सगळ्यांक हिलींग केलां खंय आसा आमच्या आत्म्यांत आसा आनी तें काडूंक जाय कुडीन ना कुडीन भलायकी ना ओके पूण ती काडूंक जाय आमच्या कुडीक येतात देखून आमच्या आत्म्यांत जावन मनाक वेतात डायरेक्ट मागीर कुडीक वेतात देखून आतां आमी हें केलें डेमॉन्स्ट्रेशन आतां सोल आमचो प्रोग्रेस जाल्यार प्रॉस्पर जाल्यार आमची कुडी चलता देखून आमच्या आत्म्यांत आसा तें आमच्या आत्म्यांत काडूंक जाय ब्रदरान सांगलें तें संतोशान काडूंक जाय नासून हांसून तें संतोशान काडूंक जाय आनी मेळ्ळां म्हणून ताका एक विशोक घे म्हळ्यार मेळ्ळां जेजून दिलां देखून तीं घालतना तें आमी तें म्हणटा तो प्रेज आनी वर्शीप करतना संतोशान काडटना तें आमकां फोव जाता तें आमच्या भितरच आसा आमचें हिलींग आमचें सोल्युशन आमच्या भितर आसा कित्याक पवित्रत्मा आमच्या भितर आसा आनी ताणें सगळें आत्मीक देण्यांनी आमकां भरल्यान प्रेज द लॉर्ड देखून सगळीं आमकां देणीन दिल्यान पूण ती देणी आसात आमी एक्टीव करूंक जाय आतां आमकां इस्कॉलाक वेतात कित्याक इस्कॉलाक वेतात घरांत बसयात न्ही आतां मालगाडी सकट तेजे इस्कॉलाक वेतली ना न्ही ती जाण वायणीन बरयली ती काम करतली पोट भरतली भुरग्यां सांबाळटली सगळ करतली देखून तांकां कितें जणू येता ती तेंच करतली म्हळ्यार कितें पळोवन घेवन तें करतलें आतां उपयोग सगळ्यांकूच आसतलें तेदा मडार चडचें सगळ्यांचें घरां आसतलें मडार चडून कित्याक जण दवरिनातले तेंच चडटले रुखार चडटले तेंच चडटले कित्याक ते एक्टीव करतले कितें फिजिकल आसा तांकां गरजेचें कितें आसा तें शिकतले दुसऱ्यांक पळोवन आनी ते अनुभव करतले आनी ते करतले आयकतले आनी ते कार्य करतले आनी कार्यान करतले आनी ते तांकां जातले देखून आतां आमचें फिजिकल कितें आसा तें आमकां दिलां फिजिकली दिलां आमकां स्पोर्ट्स आसात सगळे स्पोर्ट्स आमचे भितर आसात पूण सगळे स्पोर्ट्स आमी खेळूंक जायना एक स्पोर्ट घेता तेज्या उपरांत ते शिकोवन घेवन आमी ते प्रॅक्टीस करून घेवन चॅम्पियन जाता देखून ताणें केलां तें तुमकांय करूंक जाता पूण सगळ्यांक एक करूंक जायना विंगड विंगड आसा तें तांकां विंगड विंगड जेणें तेजी कुडी तशीच केल्या आनी तेजें स्ट्रक्चर तशेंच केलां थंयचे खंयचे स्पोर्ट्स घेतात आनी ते शिकतात आनी ते प्रवीण जातात आनी तो चॅम्पियन जाता देखून पवित्रात्मेन ताणें आमकां देणी दिल्यान आत्मीक तें आमकां दिसना आमचे कुडीचें सगळें आमी करूंक जायना पूण आत्म्यान कशें करचें आमी करूंक जायना आमी पयलें कोण म्हूण समजूंक जाय आमी आत्म आमकां समजूंक जाय आनी आत्म्यान आमची देणी सर्व दिलां आनी कशें एक्टीव करूंक जाय जें आमकां उतर समजूंक जाय उतरान आमी कशें कार्यगत करूंक जाय उतर कार्यगत करा म्हणल्यार तें कार्य करूंक जाता फॉल्ट घेतात देवाचें उतर कित्याक देवाचें उतर निटफळ जायना प्रेज द लॉर्ड देखून देवाचें उतर वचून येवन कार्य करूंक जाता निटफळ जायना देखून आमकां तें एक्टीव करूंक जाणूंक जाय आतां सगळीं देणेन दिल्यान प्रवाद करचें देणें दिलां प्रवाद म्हणल्यार प्रिचींग करचें हिलींग करचें तेंय देणें दिलां जिबेचें तेंय देणें सगळें देणें दिल्यान ती आमी एक्टीव करूंक जाय आनी एक देण्यान प्रवीण जायत आनी मेन देणें आसा जिबेचें भाशेन उलोवचें तें पुरो देण्याक प्रोत्साहन दिता आनी तें देणी भायर काडटा सगळें आसलें प
पण तेंच मेन असं ते गोत्त ना जाल्यार आमकां ते दुसरे तेणी काडूंक जायना. ते जण असा जिबेचे भशेन उलोवचे ते आमकां देणें दिलां आमचे लागीं आसा, पूण आमी ते एक्टीव करूं ना. कित्याक आमकां कोणें शिकोवना, कित्याक तांकां ते समजोवना. आनी कित्याक समजोवना, ते समजावंक पळयतात मनांत, सोल मायंडान, पूण आत्म्यान समजोवंक भोंवडटान समजोवंक जाय. कितेंय देवाचें उतर आसा आमकां स्पिरितान समजोवंक जाय, मनान समजोवंकूच जायना, कोणाकय जायना. आतां आमकां जाता की देव आसा म्हणून सांगूंक जाता की आसा देव, कोणाकय जायना. देव आसा म्हण कोण सांगूंक जाता, देवाक मानताय म्हण तूं कशें म्हणटाय तें पळोवंक ना जाल्यार. मानताय म्हण देवाक आसा म्हणून कशें म्हणटाय आत्मी. हांवें तूं बरयलां हेंच आमचे एविडंस, स्पिरिच्युअल एविडंस. आमकां कितें सगळें नान दिसचें सगळें आमकां बरयतात, तें आमकां सत म्हणून कश्ट मारतात. कितें दिसानातलेंच बरयलां हें सगळें. सगळ्या संवसाराक हें बंडल लागता, बंडल. पूण देवाचें उतरां नासल्यार हें सत लागता. देखून संवसार म्हणटा पळय आनी सत मान, देवाचें उतर म्हणटा पयलें सत मान आनी तूं पळय. देखून आत्म्याचें आनी आत्म्याचे विशयी कितें समजूंक जाय जाल्यार ताणें नवो जल्म घेवचें. नवें जल्म घेना आसतना कोणाकय समजना, आनी तो जल्म जाता पवित्रत्म्यान जल्मचें. आमकां शिकोवंक मेळटा जेजू तावनाचो तो निकोडेमसाक सांगता, ब्रदर जॉन 3 1 वसया, फरीसदेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरसी येवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवान दडलेलो शिकोंडर म्हूण आमी जाणाव. आपणास हांवें देव आसले खरेंत, तूं करतय तसलीं आचार्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, सतच हांव तुका सांगतां परतेन जाल म्हणल्या खरेंत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांचें ना. पेदलॉड आतां हांगा जेजू कितें म्हणटा, सर्गीचें राज हे आत्मीक कितें आसा कोणाकय समजना, पूण ताणें नवो जल्म घेवचें. खंय जावन देवाचें राज पळोवंक करचें ना, कित्याक तो सांगता परतेन जल्म म्हणल्या खरेंत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक ना, पळोवंक जायना. कित्याक परतेन जल्म म्हणजे आतां कुडीन न्ही, आतां आत्म्यान. देखून आमी आत्म्यान मेल्लीं आतां जीव करता, कित्याक परत्यान जल्मूंक जाय आत्म्यान. देखून आतां कितें म्हणटा, फोर्थ जेजू Praise the Lord. चेंज कर जाएगा ब्रदर. निकोदेम तका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातच परत्यान जल्मचें म्हणल्यार कशें, अशें आपले आवयचे कुशीन परत्यान रिगून ताणें जल्म घेवये तुवें. जेजून जाप दिली, सतच हांव तुका सांगतां
उदकान आणि पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणसो देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकसो ना. पण आता आम्ही कितें म्हणटा, आत्म्यांत उदकांत आणि पवित्र आत्म्यान, उदकांत आणि पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या खरीत आम्ही देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकचे ना. देखून आमकां परतें जल्मूंक जाय. जेजू आयलो त्याच खातीर, ताजे आमच्या खातीर मेलो, आमकां नितळ करच्याक, आमकां सोडोवच्याक. कित्याक? देवाच्या राज्यान आमकां काम आसा. देखून देवाचें राज करचें जाल्यार आमकां पासपोर्ट आनी विजा जायची. देखून तो सांगता परतें जाल्लो उदकान आनी पवित्र आत्म्यान. आमी उदकान बावतीन घेता आनी पवित्र आत्म्यान कन्फर्मेशन मेळटा आमी. देखून ते आमकां हे करचें शिकयतात. पूण हांगा जेजू सांगता उतरान जाता सगळें भोंवडतान. देखून परतें जाल म्हणून अशें तें रक्त हांगा कोणाचो देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक शकसो ना. देखून कितें म्हणटा जेजू, उदकांत आनी पवित्र आत्म्यांत जल्मल्ल्या शिवाय करीत. पूण हांगा म्हणटा पवित्र आत्म्यान, आत्म्यान न्ही पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाचो देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकसो ना. पूण रक्त मात्र तो जल्माता. रक्त मात्र तो जल्माता ते रक्त मात्रच, आत्म्यान जल्माता ते आत्मीक स्वरुपाचे. आता आम्ही कळले, आम्ही आत्मो आणि एक कूड, कूड आमचे रक्त मसातून आयल्या. पूण आत्मो देवाचो, आता तो नितळ करतो. तो नितळ जाता जाल्यार पवित्र आत्मा जायचे आणि पवित्र आत्मा उतर आणि उतर येता ते. देखून आता कितें म्हणटा परतून, आता परत सातवें घड तुम्ही परतें जल्माचे म्हणून हांवें सांगले म्हणून आजाब पावनाका. वारें आपणाक खुशी आसा थंय वळटा तसो आवाज तुका आयकता तरी, पूण तें खंयतोन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हरजेक लागी अशंस घडटा. निकादबन विचारलें हें सगळें अशें जावचें म्हणल्यार कशें. जेजून ताका जाप दिली, इज्रायल येतान एक शिकोण रातूं तरी तो वस्तू तूं नेणाय म्हूण. सतत हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसा तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां ते विशयंतच आमी साक्ष दिता. तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार ना. देखून आतां जेजू सांगता न्ही, आतां आमी पळयल्ल्यांत उलयता, सगळें पळयता म्हणजे जेजू सांगता हांगात पळयल्ले उलयता. देखून आत्मीक आमकां कांयच करतो ना. तो आत्म्यान जल्मेल्ल्या खरेत आमकां कांयच आत्मीक समजना. आनी जेजू निकोप उदाहरण दिता, वारें लागता म्हूण तुका, वारें आसा म्हूण वय, वारें जो कोत्ता तो खंय तावन येयलें खंय वता ना, तर तुका दिसता आनी लागता आनी तूं समजताय ते येता वेता ते समजना जाल्यार ते स्वर्गाचे राजाचे मिस्तर कशें तुका समजतले. ते आमकां जेजू शिकयता. देखून तुजें आतां परतें जल्म घेयचें, परतें जल्म आमच्या आत्म्यान. देखून आमी कुडी रक्ता मसाची कुडीन आतां आत्मो देवाचो तो मेळो आसलो, आतां नितळ करूंक जाय ते देवाच्या उतरा प्रकार. देखून आमकां समजता आतां आमी ह्या 1 पीटर 1:23 ब्रदर खंयचे 1 पीटर 1:23
कारण सस्नंक जियेतल्या आणि बळतल्या देवाच्या उत्तरा मारिफत तुमकां पुनर्जन्म लाभला. वो जल्म विनाशी मनशातान न्हय बगार अविनाशी देवातान तुमकां मेळ्ळा. पळय हांगा उतार म्हणटा आतां आमकां अविनाशी उतरांतल्यान जल्म मेळ्ळा म्हणल्यार आत्म्यान. आतां आमी जल्म मेळ्ळा विनाशी उतरान. आतां कोड विनाशी विनाश जावन येता पूण तें अत सैमाचें तें रक्ता मसाचें कूड तें आवय बापायचें बियांतान आमी जल्मल्या. देखून आतां देवाच्या बियांतान म्हळ्यार देवाच्या उतरांतान तें आमकां जल्म घेवंक जाय. तें आत्मीक जावन तो अविनाशी समजलें मू. देखून आमी बॉर्न अगेन जाल्या म्हळ्यार आमच्या देवाच्या उतरांतान आमी जल्मला. पवित्र आत्म्यांतान आमी नवो स्विकार केला. आमी नवी क्रियेचर जाला, नवी रचना जाल्या आनी आमकां देवाचें सैम आसा. आतां पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता आसा. देखून तें कळूंक जाय जाल्यार मागीर आत्मीक समजणी आमकां मेळटा आनी आमी भोंवडतान विजेती जाता, जय जाता आमकां, आमकां जीख मेळटा. देखून तें आमकां समजनच ना जाल्यार आमी कशें कोण म्हणून आमकां करतलो. आतां उतरांत जल्म घेवचें म्हणल्यार कशें तर आमी हे रोमन 10 वर्स 9 and 10. जेजूच स्वामी म्हळ्यार हें उलोवंक जाय. जेजूच स्वामी जाय तुका मायक. जेजूच स्वामी म्हण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसासली जाल्यार आनी देवान ताका मेल्लांतलो उठयल्लो म्हूण तुज्या काळजांत सत मनशी जाल्यार तुका सोडून लाबतली. पळय देव जेजू स्वामी म्हणून उतारूंक जाय. उतर तोंडान उतारूंक जाय, मनान न्ही तोंडान उतारूंक जाय. उतर भायर येवंक जाय कित्याक उतर पावर आसा. उतर इज पावर. तो पावर वता आनी सैताना सांगता जेजूच स्वामी तूं न्ही तुका हांव सोडटा कित्याक तुवें म्हाका फुटयलें. आतां म्हजो स्वामी जेजू, जेजू स्वामी. पवित्र आत्म्या बगार कोणाकच सांगूंक जायना जेजू म्हजो स्वामी. जाता ही ते पेंतेकोस्ता दिसा आमचें रिडींग आसलें सेकेंड एंट्री म्हणून पवित्र आत्म्या बगार जेजूक स्वामी म्हणून कोणाकच म्हणूंक जायना. देखून पवित्र आत्मा जायचे, देखून आमकां नवो जल्म जायचे. देखून आतां आमी उतर मेळना प्रिचर जाता न्हू. आतां म्हणटा जेजूच म्हजो स्वामी उसरता आनी काळजांत सत मानता कित्याक देवान ताका तिसऱ्या दिसा उठयलो. काळजांत तावन सत मानना देखून आमची सोडून लाबता. आनी टेंथ कित्याक काळजाच्या भोवर्था द्वारे तुका देवाचें नितीवनपण कित्याक काळजाच्या भोवर्था द्वारे तुका देवाचें नितीवनपण तोंडाचे उसरणे द्वारे तारण तुका लाभला. आतां काळजांतान तुमी सत म्हणल्यार जेजो मेलो, जेजो जिवन जाला, तें जाल्यार आमकां नितीवनपण मेळटा. कित्याक झडटी जाता, झडटी जाल्या उपरांत आमचें जस्टिफिकेशन जाता, आमी पातकी न्ही येता. आतां आमकां जेजूचें नितीवनपण मेळटा आनी ताणें उतारल्या उपरांत आमी जेजू म्हजो स्वामी म्हणून आमकां आमकां तारण मेळटा आनी त्या जाल्यार आमचें बॉर्न अगेन जाता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आतां आमी दुसऱ्या कडेन सांगता. आतां आमी जेजू थंय मेल्या, जेजू थंय जिवन जाल्या, तें म्हणल्यार आमकां भोवतीन मान घालता. उदकान घालतात, आतां आमकां भोवतीन दितात वय मू एक जेन्ना उदक घालतात तें म्हळ्यार उदकान आमी मरता. पोरणे सायब मरता कित्याक जेजूकू कितें म्हणटात एक हातूंत गेल्लें न्ही सेपुलक्रान, सेपुलक्रान म्हणटात न्ही जेजूक सेपुलक्र कोडलें म्हणल्यार ताचो फोंड तातूंत घाल्लें. पूण आतां आमकांय फोंडान दसूंक जाय न्ही. आतां फोंडान अशें न्ही तें आतां उदकान घालतात. आमी उदकान, आमी उदकान मेल्या मागीर भायर येताना जिवनपण जालें.
तेकर आमी सत्पन्न जेजू संगता मेल्या आणि जेजू संगता जीवन झाल्या. आता आमी नवी रचना. देखून एक गोर्त जावन आसा आमकां अबावतीन दितात. कितें उदक घालतात मेलो आनी लायट पेटयतात कँडल पेटयतात जीवन जालो. मागीर एक वायट वस्त्र घालतात ते एक नित्यवंतपणाचो गोर्त म्हणल्यार रोब ऑफ रायटियसनेस. तातूंत आमकां समजूंक जाय बावतीन घेतना कितें करतात ते म्हणटात उदक घालतात आनी तो मला जेजू सांगता आनी कँडल पेटयतात. वय मू पळयला म्हणू शकता न्ही पळयला मू कँडल पेटयतात ते म्हणल्यार जेजू सांगता तो जिवंत जालो. आनी ताका मागीर वायट कितें वस्तू कितें कितें कोट ते वायट घालतात एक नियम ते म्हणल्यार रोब ऑफ रायटियसनेस. ताका एक नितिवंतपण मेळ्ळें आतां नितिवंतपण जालो ते आमी भावार्थान सत म्हणटा. देखून पात्रे म्हणटा इन द नेम ऑफ द फादर सन ऑफ द होली स्पिरिट म्हणल्यार ताका नांव घेवन बॅप्टायज आय बॅप्टायज यू इन द नेम ऑफ म्हणल्यार ते उदकाचे. आतां पवित्रात्म्यान जल म्हणूंक जाय ते भोवती आमकां कितें क्रिस्मान मेळटा. आमकां शिकोयताय सगळ आमकां शिकोवणी देतात कितें आमकां करूंक जाय कशें करूंक जाय सगळ आमकां रिलीजियस पूर्णता आत्मीक जावंक जाय आनी आमकां पवित्रात्म्याचें देणें त्या दळा आमी सोल्जर जाता रेडी टू वर्क इन द किंगडम सोल्जर एज अ एम्बेसेडर एज अ मिशनरी. देखून आमकां तरबेत करतात कर क्रिस्मान. आतां क्रिस्म येताना तरबेत करता वय मू सगळ्यांक क्रिज मेळ्ळा मू देखून ते तरबेत करता. देखून आमकां उदकाचो बावतेज मेळ्ळा आनी पवित्रात्म्याचोय बावतेज मेळ्ळा. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमकां आतां देणी करचें आमकां समजूंक जाय. आतां कळ्ळें मू बॉर्न अगेन जाल्ल्या शिवाय हें कांयच समजना. बॉर्न अगेन जाल्ल्या शिवाय आनी पवित्रात्म्या सांगता आमकां समजूंक जाता आनी बॉर्न अगेन जायना जाल्यार आमकां कांयच समजना. पयलें आत्म्यान जल्मूंक जाय आमी आत्म्याचे कुडीचे न्ही. आतां कुडीक मरता कुडीक मरता म्हणल्यार संवसाराक आमी त्याग करता. आतां आमचे प्लेजर ना. आतां समज आमचे जिबेक बरें बरें जायचें वय की न्ही बरें रुचीचें जायचें. आतां आमकां कितेंय हांगा वाडिल्लें जेवता जेवंक जाय. आतां आमकां अशें जायचें तशें जायचें ना. कित्याक अशें दितात आमकां तें मरूंक जाय आमी तेंच जेवंक जाय. देखून जेजून सांगलें न्ही तुमी वसा दोग दोग जाण वसा. ओके एक पोतें व्हरा बस कांय घाल नाकात. बॅग कितें घाल तें व्हरूं नाकात पयशे व्हरी नाकात. खाली एक दांडो व्हरा बस आनी कितें एक जोड्या चप्पल न्ही तें व्हरोंक वता दोग जाण दोन वता आनी तें कितें टेबलार दवरतात तें जेवा. डिमांड करिनाका जेवा आनी तुमकां गूण करा मेल्ल्यांक दवडे मेल्ल्यांक जीव करा सैतानान दवडे तें अधिकार तेणें शिकयलें प्रॅक्टीस करूंक तेज्या नांवान प्रॅक्टीस करूंक शिकयलें तशें करा म्हणून. मागीर तेत गेल्या उपरांत ताका हें केलें डॅमॉन्स्ट्रेशन करून जायलें आनी जालें की ना जालें सगळें. ते जाल्यार पवित्रात्म दिवं ना पूण तेजें जेजूचें नांव दिलें तुमी म्हज्या नांवान वसा आनी करा आनी केलें ताणें अनुभव जालो म्हणल्यार तेंगे प्रॅक्टीस डॅमॉन्स्ट्रेशन करून जालें म्हणल्यार हांव गेल्या उपरांत तुमी करा म्हणून. देखून आमकां कितेंय हांगा दवरलें कितेंय आमकां आतां बॅड ना जाल्यार हांगा सकयली न्हिदोंक जाता तशें. अशें न्ही की आमकां एसी जायचे आनी पंखो जायचे हें जायचें तें म्हणल्यार आमी कुडीक मरूं ना. देखून आमकां कुडीक मारूंक जाय आनी सगळ्यांत सांगता एक जावन जावंक जाय म्हणजे एक म्हळ्यार एक बोट एक दे म्हळ्यार आमी सगळें एक जायचें. आमकां अशेंच जायचें तशेंच जायचें म्हळ्यार तूं आजुनी कुडीक मरूं ना म्हणून आत्म्यान ना तूं. देखून कांय कार्य करता जायना तूं आत्म्यान आसा जाल्यार सगळें कार्य करता. देखून जेजू सांगता जेजून तशें शिकयलां आमकां आनी ताणें केलां तशें. ताका सांगलें घर ना रावंक म्हाका तूं म्हजो पाटलो करताय आनी पाटलो केल्यार तुकाय घर दिवचें न्ही म्हाकाच घर ना आनी तुका कशें घर दितलो. तूं सगळ सगळ सोण येता म्हणटा सगळ सोण यो. देखून जेजूचो पाटलो करचें तशें करूंक जाता ना जाल्यार करूंक जायना. देखून आमकां ताणें अंबेसेडर केलो ताचें राज करूंक ताणें शिकयलां आनी ताज्या प्रकारान ताणें कर्न दाखयलां आनी ताणें केल्ल्या भशेन आनी कोणाक करूंक जायना आनी करूंक जाता. आमी ताज्या भशेन जावंक जाय म्हणलां आमी तेज्या भशेन जाल्यार आमी आत्म्यान काम करता आनी आमकां ताणें केल्ल्या भशेनच करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. ओके आमी आतां आमी शिकया उपरांत एक स्क्रिप्चर घेया 1 कोरिंथियन
chapter 2 verse 14. पूर्ण आपल्या सैम्याप्रमाणे जियाता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यांतावन येतात त्यो संगती मानून घेना ताका त्यो एक पिशेपण शो दिसतात. आत्मीक दृश्टेन वरोवन पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटपोवंक जायनात. प्रेज द लॉर्ड. आतां कोण सैमांत आसा हे संवसाराचे नियमांत पळटा, संवसाराचे शिकवणेंत पळटा, तें आत्मीक कांय समजना तो. हांवें तशेंच आसलो, म्हाका कांय समजना तें आत्मीक. देखून आतां कळलां, म्हाका कळ्ळें दुसऱ्यांक सांगूं जाता, कित्याक तूं जावन आतां उजवाड जा आनी तूं उजवाड देखून दुसऱ्यांक दी. देखून सैमाक आसल्यान कोणाकय समजना आत्मीक. देखून हांगा पवित्र आत्मा सांगता सैमान जाल म्हणल्यार आत्म्याचें कांयच समजना, तें आमकां पिशें म्हणटात. पूण जेजू म्हणटा ना, तूं भुमीचें मीठ, तूं संवसाराचो उजवाड, तूं म्हजो, तें आमकां खचेत जायचें. तेदार आमकां आत्म्याचें आमकां आयकोंक आनी तें करूंक पवित्र आत्मा आदार दिता. प्रेज द लॉर्ड. समजलें मू? ओके. आत्म्याचें आतां आत्म्याचें कितें समजता, आतां आमच्या आत्म्याचें देणी कशें काडचें तें दिबेचे भाशेचें आमी शिकया. आमी कशें आमी एक्टीव करूंक जाय, आमी एक्टीव करूंक जाय, आमच्या लागीं आसा, काडून घेवन आमकां उपयोग करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आतां ब्रदर, वन कुरिंथियन चॅप्टर 14 आतां 2 आतां पूण एवढाच दवरूंक गुंगड 2:14, 14:2. कित्याक विचित्र भासांनी उलयता तो देवा लागीं उलयता, शिवाय मनशा लागीं उलयना. आत्म्यान प्रेरीत जावन गोपित संगती तो उलयता, तरी तो उलयता तें कोणाकय समजना. प्रेज द लॉर्ड. आतां आत्म्या म्हणटा म्हणल्यार बापा लागीं डायरेक्ट उलयता, कोणा लागीं उलयना तो. आतां आमकां कितें काम जाय जाल्यार पयले एजंटाक धरता, हेका धरता, ताका धरता, डायरेक्ट वचून जाता गे ना मू ना. आतां आमकां आमच्या देवाचें ताणें भुरगीं केलां, आतां आमकां डायरेक्ट वचून जाता, कोणीय ना. ह्यो पाद्री, ह्यो प्रिचर, हें तें सांत, हें तें ना ना, डायरेक्ट बापा लागीं उलोवंक जाता. कित्याक आमकां ताचें केलां, ताचें नितीवंतपण दिलां. नितीवंत म्हणल्यार आमी ताच्या संगता उबे आसा, रायट स्टँडींग वीथ गॉड, रायटियसनेस म्हणल्यार आमकां अधिकार आसा. कित्याक पयलें टॅम्पलांत वचूंक अधिकार नासलो, कोणाक पवित्र जागो हांगा वचूंक अधिकार नासलो. वय मू आतां सगळ्याक क्लेन जाता, आतां समजवणी मेळ्ळ्या. इवन बायल मनशांक हांगा वचूंक नातलें, म्हज्या टायमार, म्हज्या हातूं ल्हान आसतना कोणाक वचूंक ना. इवन दादल्या मनशांक वचूंक ना, कोण तो ऑल्टर सर्वर आसा, कोणी करता तें काम करतलें, मात ग्राद आसली आनी ते ग्रादी भितर वचूंक कोणाकच ना. कुंभकार घेताना ग्रादी भितर भाताय भायर भितर ना. आज दुसऱ्या वातीकरणान उपरांत सगळें आमकां सुरवात म्हणल्यार आतां बायल मनशां येतात आनी बायल मनशां सगळें डॉमिनेट करतात. प्रेज द लॉर्ड. देखून रिडिंगान सगळें बायल मनशां, रिट्रीटान बायल मनशां, सगळें बायल मनशां. कित्याक आतां ओपन केलां सगळ्यांनी, हेजें सगळ्यांकी, एकल्याक न्ही, तेज्यांनी, तांकां न्ही, रिजर्व न्ही, सगळ्यांकी सगळें येया. तुमी देवा सांगता एकच कुडींत विंगड विंगड आत्म्यान एक. हांवें म्हजो आत्मो तुमकां दिला, तुमी आत्म्यान एक. देखून तो पुता म्हणटा सगळ्यांनी आत्म्यान एकच, म्हजो आत्मा तुजो आत्मा एकच तें, कोणीय भेदभाव ना, एकलत. पूण कुडींत विंगड विंगड आसा. देखून त्यो भास आमकां उलयतना बापा लागीं उलयता आनी तो गोपीत संगती आमकां कळयता, रिव्हलेशन घेता, उगडापें करयता. आमकां समजना, आमकां प्रिचर जाय तो उलय एक स्क्रिप्चर, आतां एक घे आनी तें एक स्क्रिप्चर एक 10 पटी म्हूण आनी मनान घर आनी काळजान, मनान काळजान काळ म्हळ्यार तें एग्री कर, मागीर तें टांगतान दवरय, मागीर तो रिव्हलेशन करता. हें उतर अशें सांगता, तुका एक सांगता, म्हाका एक सांगता. पूण कोणा कोणाचे गरजे प्रकार तो उलयता.
देखुन ते बापा लगे आमका डायरेक्ट उलोंग देता आणि ये भास मजा नेबरा के समझना मका सैताने के समझना इवन आईजा के समझना मजा बापा के समझता देखुन ती आमका भास उलोंग जाय ते बापाची भास देखुन एक लहान से बाळ से उलयता कसे लहान से एक महिन्याचे दोन महिन्याचे तीन महिन्याचे ती आवयक समजता आणि आवयची भास भुरग्याक समजता आणि कोणाक समजना ती वय मग देखुन तशेंच ते कुडीचे आमकां कळटा तशेंच आतां आत्म्याक आमची भास आमचो बाप आमी ताच्या सांगता भुरगेंच कित्याक तांगला 1000 वर्स एकच दीस वय मू देवाचो एक दीस आमचे 1000 वर्सां पूण आमकां कोणी 1000 वर्सां उपरांत गेल्या न्ही आमी एक दिसाची भुरगीं आतां जाल्यार एक दिसाची भुरगीं देखून आमी भुरग्या भशेन जायचें म्हणटा जेजू म्हणटा भुरग्या भशेन जा आनी म्हजें उतर उलय आनी तें उतर ताचें आईजाचें लँग्वेज म्हणटा तें ताका कळटा म्हणजे कर्जाचे हत्रेक प्रेज द लॉर्ड थर्ड ब्रदर थर्ड 1 Corinthians 14:3 पूण प्रवाद कन उलयता तो मनशा लागी उलयता तो तांकां बोधन उत्तेजन बुजवण दिता आतां प्रवाद करता आतां हांव उलयतां पळय तुमकां बोधन करता उत्तेजन करता ओके प्रवाद म्हळ्यार देवाचे उतार उलोवंक आमी एक्सप्लेन करूंक जाय आनी समजणी दिवंक जाय येता प्रवाद प्रवादीचें देणें उत्तेम देणें हांगा प्रवाद करता उत्तेजन तो तांकां बोधन उत्तेजन आनी बुजवण दिता आनी वयर कर 4:4 विचित्र भासांनी उलयता तो आपणांकच बोधन करता पूण प्रवादकान उलयता तो अख्खे पवित्र सभेक बोधन करता आमी आतां पवित्र सभा आतां बोधन करताना पवित्र सभेक बोधन करता आमी पवित्र सभा एक समूहीक आनी बोधन करता सगट्यांक एकच उतार म्हणटा पूण पवित्र म्हणल्यार ते जिबेचे भाशेन उलयताना ते म्हाकाच बोधन करता हांव म्हाकाच हे प्रायवेट कोणाचे न्ही हांव जे आनी जेजू देवाचे संपर्क म्हाकाच बोधन करता हांव देखून आमकां एक सरकार घेजे आनी ते उलोवंक जाय म्हाकाच हांव बोधन करता तूं परिवर्तन जा उतर चेंज कर मायंड आमकांच क्लियर करता आमकां चेंज करता देखून जिबेचें उतर जावन आसा आमकां चेंज करता प्रेज द लॉर्ड समजलें मू प्रवाद करता तो सगट्यांकी कित्याक जिबेचे भशेन प्रवाद करूंक जायना आनी तो सांगता हे काले उलयता आनी सगळे भायर वचूंक आसात देखून समजलें मात हांगा बसतात आतां प्रवाद करतना सगळें समजता कितें उलयता समजता म्हळ्यार ते उतर समजयता तो प्रवाद बोधन करता देखून ते इगर्ज मते करता पवित्र सभेक पूण दिबेचे पासून उलयता ताकाच तो प्रवाद करता प्रेज द लॉर्ड 5 तुमी सोमेस्तांनी विचित्र भासांनी उलयल्यार म्हाका खुशी तरी ताचे वर्णी चड आमी तुमी प्रवाद कन उलयचे म्हूण म्हजो अत्रे कित्याक प्रवाद कन उलयता तो विचित्र भासांनी उलयल प्लस कितलो की उत्तम पूण विचित्र भासांनी उलयता तो आपणें उलयल्ल्याचो अर्थ सांगून आख्खे पवित्र भाशेक बोधन करीत जाल्यार तोय उत्तम म्हणयत समजलें मग प्रवाद करता तो सगळ्या पवित्र सभेक प्रवादन करता आतां तें इंटरप्रिटेशन करूंक जाय आतां एक स्क्रिप्चर आसा तो हांव तें स्क्रिप्चर घेता आनी टंग्सान उलयता म्हाका तें उतर समजता आनी तो रिव्हलेशन दिता आनी तें उतर हांव प्रबोधन करता देखून ते विचित्र भास जायची कित्याक सगळे प्रिचर मस्त प्रिचर आसात ते प्रिचींग करचे पयले मिनिमम 2 वरां टंग्सान उलयतात 2 वरां आमी हांगा 5 मिनटां 10 मिनटां करता पूण 2 वरां करता कित्याक ते पवित्रत्म म्हणटा पवित्रत्म रिवील करता आनी ताका कांय गरज ना बुकाची गरज ना हें कांय ना कित्याक पवित्रत्म कंट्रोल करता तुवें कितें शिकोंक जाय पवित्रत्म ताका कंट्रोल करता आनी त्या उतरा बुका ते शिकयतात देखून पयलें तें बरोवंक जाय आनी पवित्रत्म करता उडास करता देखून तें प्रवादन करता विचित्र भासान उलयता म्हाकाच प्रवाद करता आनी म्हाका कळटा देखून तुका समजोंक जाता प्रवाद करतलो
जीवे विचित्र प्रसन्न उलयता की वर्त पूर्ण तू संगता हमें तो उलोंग जाए क्या पोर्तन प्रीतिंग करता तक प्रीतिंग करूँ इजी जता नंदला कितने करता तो नोट पर नट्टा नोट पर चला उसने ता मगर ये उलयता ना ते उलयता समझा ना मगर लोका के समझा ना कायम बड़ा ना यानी तो वेता देखो नम का ते समझो नहीं यही ना कोई तरत में का दार दीजिए हमी करते नहीं तक उलोंग दीजिए तो हम चेतन उलयता हम चे उलोंग ना हम चे पकड़ी ते उलोंग ना तरने कितने मंडला कितने उलंग संगता तो ते उलयजे तो कितना काल दंतान उलयता आणि ते उत्तर उलयता आणि सकटंग समजता देखो ना मी बाहर येता ते उत्तरान प्रेज द लॉर्ड सिक्स ब्रदर असे असता भावानो हांव तुमचे मध्ये विचित्र बसो उलयन आयलो म्हण चिंत्या म्हज्या उलवण्यांत उघडपणाची थोडी सतां जावं तांची वळख जावं थोडे प्रवास जावं वा थोडी शिकवण जावं हें कांयच ना जायत जाल्यार हांव येवन कितें फायदो मेळत पूण आतां सांगलें तुका तुमकां अर्थ जायना पळय मग जायना जाल्यार आनी प्रवास करून कितें जालो फायदो कित्याक पवित्रात्म्याच्या आदारार तो चलोवं ना म्हज्याच आदारार चल्ला म्हाका गोत्त आसा म्हजे नॉलेज आसा जनरल नॉलेज सगळें करता म्हाका कांय समजना देखून परिवर्तन जायना देखून कितें फायदो प्रवास करून देखून तो पवित्र दिबे म्हळ्यार दिबेचे पासयचे गरज आसा आनी तो म्हाकाच प्रवास करता म्हाका शिकयता आनी हांव शिकयल्लें मागीर दुसऱ्यांक शिकयता पूण आमी म्हाका शिकोवंक जाय पयलें देखून तें शिकोवन आमचें काळजांत आसत जाल्यार तें आमकां इजी सांगूंक जाता आनी सकटांकी तें उतर मेळटा प्रेज द लॉर्ड आनी सातवें पिरलूक वा विणो असलेली निर्जीव वाजंत्रां सारकें स्वर दिना जाता जाल्यार वाजयलेलें कितें म्हूण कोणाक समजता तें आतां एक हार्मोनी आसा म्हाका समजना टाणटूं टाणटूं करता तें समजलें ना न्ही आतां ब्रदर जेम्साक उत्तर जाता तो म्हणल्यार तुका बरें कांतार म्हणटाय तूं उतर म्हणल्यार जेन्ना तें म्युजिकान तुका कांतार उडास येता हें कांतार तें म्युजीक करता वय की न्ही तशें हांगा म्हणटा स्वर दिना जाता जाल्यार तें वाजंतलें कितें म्हूण कोणाक समजात एट तशेंच तुतुरी निर्दिश्ट वाद करिना जायत जाल्यार झुजाक कोण आयत जायत देखून आतां मिलिट्रीचे बँड आसा की ना मिलिट्रीचे बँड आसा मू आसा मू पुलिसाचे बँड आसा मिलिशा नेवीचे सगळे बँड आसा ते कित्याक झुजाक वयता ड्रील मास्टर कितें करीचे जाल्यार तांकां कांय सुस्ती जाता एकदम मागीर तांकां तयारी करतात ते ड्रील करतात बँड करतात मागीर तो एकदम एलर्ट जाता मागीर एटेंशन मागीर तो एकदम जाता मागीर ते हें येता उरपा येता आनी तूं एकच सारकें एकच सारकें अशें ह्यो वयना ते वटेन एकच सारकें एक लेफ्ट जाल्यार लेफ्टच करता सगळे रायट केल्यार रायट म्हळ्यार डिसिप्लीन आनी तेचें वता म्हळ्यार ते तुतरीचो नांव आसा तेजे ट्रेनर करता जाल्यार तो तेकाले इंग्लीश म्युजीक करता जाल्यार तो चलात गी ना तो हांगा तशें म्हणटा तशेंच तुतरी निर्देश नाद करीन जायत जाल्यार झुजाक कोण आयतो जायत कोणी आयतो जायना पाटी येतात एकालें झूज देखून आमकां पवित्रात्म्याचें वचून उलोवंक जाय आनी आमकां झुजाक रेडी जावंक जाय प्रवास दिवंक प्रेज द लॉर्ड मागीर नायन तुमची गजल तशीच तुमी विचित्र भासान उलयतना स्पश्ट अर्थ जाता तें तुमी उचारिनात जाल्यार तुमी सांगतात तें कोणाक समजतलें तुमी वारार उलयल्ल्या बरें जातलें वय मू आतां आमी वारार उलयल्ल्या बरें जाता सकटांक कोणाक तें समजना तें आमी वरेल उलयता आमी पिशेक म्हणोंक आसात देखून कोणाकय तें गोत्त ना जाल्यार आमी तें उलोवचें न्ही आनी गोत्त आसा जाल्यार मागीर दोगी जाण सांगात उलोवंक जाता कित्याक ताकाय समजता म्हाकाय समजता तोय पत्रात्म्यान समजला आमी पत्र पूण आमची एक्टीव केलां ताणें एक्टीव करूं ना ताका आसा पूण एक्टीव करून ताका समजच ना मागीर तो वेता देखून तें उलोवचें न्ही आतां आमी एकलो आसात जाल्यार तें उलोवचें जोरान उलयत घरा आनी कोणी आसात जाल्यार कोणी सैर येयले जाल्यार तुका म्हणोंक जाय जाल्यार जीब हलोवंक जाय उलोवंक ना आनी हें उलोवचें आनी तूं काकसांती करयत न्हातनाय म्हणयत वॉकिंग टॉकिंग म्हणल्यार सगळें ताका हें ना टायम ना 24 वरां उलोवंक जाय कितलें तुजें आसा कितलें उलयता तूं तुका तुटलें बरें तुका या म्हाका हांव उलयना जाल्यार म्हाका कांय फायदो ना तें उलोवंक जाल्यार सगळें आमचें देवाचें कार्य काम करूंक जाता देवाच्या रजांनी काम करूंक जाता तें एकदम मुख्य एक बँड आमचें आनी तयार जाता तुजाक प्रेज द लॉर्ड 10th
संसारार कितलेशा थरांचो भसो आसात आनी हर एक भाशेक अर्थ आसा. 11 पूण भाशेचो अर्थ हांव नेणान जाल्यार म्हजे लागीं उलयतल्याक हांव एक परकी जातालो आनी तोय म्हाका परकी जातलो. 12 तशेंच तुमी आत्मीक देणी जोडूंक आशेता जाल्यार पवित्र सभेचे वाडावळीक गरज पडटा ती देणी उदंड मापान जोड घेवंक प्रयत्न करा. पळय आतां तो प्रयत्न करा, एक्टीव करूंक प्रयत्न करा. देणी प्रिचर आतां शिकोण जाणी एक्टीव करा. देणी दिल्यान तुमकां देणी वापरा आनी तो कम्युनिटी खातीर पवित्र सभे खातीर आमकां काम येता. प्रेज द लॉर्ड. देखून विचित्र भासांनी उलयतलो तो भासांचो अर्थ सांगचे देणी आपणाक मेळचे खातीर मागूं. पण आतां इंटरप्रिटेशन, आतां स्क्रिप्चर कितें म्हणटा तें आमकां कळूंक जाय. तर विचित्र भासांनी उलयतना मात आमकां कळटा, नाजाल्यार कळना. अशें न्ही की विचित्र भासान कितें उलयलो तें आमकां इंटरप्रिटेशन करूंक नाका. कित्याक ताका समजावचें न्ही, देवाक समजा, म्हणजे बापा लागीं समजून. देखून आमचें इंटरप्रिटेशन कितें उतर कितें म्हणटा तें आमकां उक्तेकन ताची समजण येता. कित्याक पवित्रत्व आमकां सांगता अशें उलय आनी तेज्या प्रकार आमी उलोवंक जाता. चवथें 14 कित्याक विचित्र भासांनी हांव मागताना म्हजो आत्मो मात्र मागता शिवाय म्हज्या मनांत पात्र ना. प्रेतलो आतां विचित्र भासान उलयता काळजांतान येता, मनांतान न्ही, मन बंद काळजांतान. देखून आमी खंयचेंय म्हणल्यार कितें आसा उलयता, ताका पुकू शाकारा बोल्ला ओके, मनांतान उलयना, तें तोंडांतल्यान उलयता, म्हळ्यार तें आत्म्यांतान येता. देखून लज मर्याद ना कांय ना तें उलयता. कित्याक आमी बापा लागीं उलयता. कोण कितें म्हणटा काले म्हणटा आमकां पांय पडोवंक गेल्ले. कित्याक बाप म्हज्या सांगात आतां कोण आसा तुका आमकां मुखार रावतलो. देखून आमी म्हज्या बापा लागीं उलयता. देखून तें उलोवंक जाय. आतां पळयतलो 15 तशें जाल्यार हांव कितें करूं, हांव म्हज्या आत्म्यान मागतलो आनी म्हज्या समजणांनी मागतलो. म्हज्या आत्म्यान घातलो आनी म्हज्या समजणांनी घातलो. कित्याक एक स्क्रिप्चर आमी उर्वाक दिवंक जाय. आमी कित्याक कांतारीण म्हणयात, ओके, कांतारीण म्हणयात आशुरा बादारा काराबूर, तें इजी जाता. आनी तुवें जोरान म्हळ्यार हो दादा बाबा बाबा म्हणटा तुकाच पुरो जाता. कित्याक तें म्हणटाय तूं, ताका तूं म्हणजे तुका म्हाका उलोवंक जायचें न्ही, लोकांक सांगूंक उलयनाका तूं, तूं उलय. कित्याक जोरान उलयल्यार न्ही म्हाका दुसऱ्यांक संवसारी तें आयकना. देखून जोरान उलयतात. देखून ते पवित्र म्हणजे उलोवचें तशें दुसऱ्यान दाखोवंक न्ही, ताका आनी म्हाका ताजो संबंद. आनी कांतारेण म्हणयात. देखून आतां कितें आसा तें आत्म्यान जें येता तें म्हळ्यार देवाची अर्घस्तुती तूं आत्म्यान मात्र करता जाल्यार सभेंत आसलेल्या दण रहीत मनशान तुजे अर्घस्तुतेक आमेन म्हणूंक जायना. देखून आमी आतां स्ट्रँगसन करता आनी प्रेज द लॉर्ड म्हणटा आमेन म्हणना. कित्याक तें भास उलोवना ताका आमेन म्हणना. कित्याक आमी भास देवा लागीं उलयला, आमची लँग्वेज देवा लागीं. जेजूचें नांवी घेवना कांय ना, काली देवा जेजू डायरेक्ट उलयता. देखून तें आमेन म्हणूंक जायना, तें कांय येना. आनी कोणाक गोत्तू ना जाल्यार तें उलोवचें न्ही. पवित्र बेन आमी इगर्जेन उलोवंक जायना हें सगळं. कित्याक तांकां गोत्तू ना, पयलीं तांकां समजून जाय, एक्टीव करूंक जाय, मागीर उलयत. प्रेज द लॉर्ड. आनी 17 तूं करताय तें अर्घस्त तुजें मागणें उत्तम जाय, पूण तें अनेकल्याच्या उपकाराक पडना. तुमी उलयतात तांचे प्रास चड भासो हांव उलयतां म्हूण हांव देवाक अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आतां सेंट पॉल म्हणटा तुमी, तो म्हणटा तें सगळ्यांक म्हणटा तो, कोणाक म्हणटा तो, कोरिंथकरान तुमी सगळे उलयतात पळय. आनी तुमकां आमी शिकयलां तुमकां पुरो जाता न्ही, 5 मिनटां उलोवंक पुरो जाता, 5-10 मिनटां उलोवंक पुरो जाता, तुमकां पुरो जाता न्ही. हांव तुमचे केन्ना उत्तम उलयतां, सद्दां उलयतां आनी चड वेळ उलयतां. देखून हांव पवित्रत्व लागीं काम करता. देखून हांवें आतां तो सांगता आमकां ताणें एपिस्टल बरोवन दवरल्यात. आतां आमी शिकता ताजेंच उतरां. कित्याक ताणें पवित्रत्व्या द्वारे ताणें बरयलां. कितें जेजून सांगलें ताणें एक्सप्लेन करून बरयलां. जेजू कितें सांगता हांव एक्सप्लेन करता. पावल तेजें उतर आमकां कांय समजना.
देखो जेज पवित्र आत्म्याच्या द्वारा पौल बरयता जेजू गेल्या उपरांत ताका पवित्र आत्म्याचे ताणें मेळ्ळें आनी तो जिबेच्या पासून चड उलयतलो सट्टां प्रास तो सांगता न्ही हांगात बरयलां सट्टां प्रास सगळो आपोस्तल कोण आसा पळय ताच्या सट्टां प्रास तो उलयतलो आनी ताच्या ताणें पवित्र आत्म्यान सांगलें अशें बरय तो जैलान सगळें ताणें बरयलें आनी आमच्या खातीर आज तें आमकां उपकाराक पडलां आमकां आतां सताक कळान जातात आतां जेजूचें उतर आसलें जाल्यार आमकां कांयच समजनासलें आमी झगड्यां करनात आसताले आज कित्याक जेजून कांय सांगू ना कशें बोन्न कितें जावचें सांगलां न्ही आत्म्यान जायचें एकच पटी सांगलें ताणें मागीर सांगूच ना आतां पावलान सांगलें तुमी मेल्यात आनी जिवन जाल्यात ताणें एक्सप्लेन केलें आनी तुमी देवाच्या शब्दान तुमी उतारतात आनी सत म्हणटात पेत्र म्हणटा तुमी विनाशी न्ही अविनाशी वचात जाल्या म्हणात जेजून तें सांगू ना कित्याक आनी एक्सप्लेन केलां आतां जेजूचें कितें सुकयिल्लें आपले हांकां पवित्र आत्म्यान दवरले देखून जेजून सांगलें न्ही हांव म्हज्या बापान नाजाल्यार हांव म्हज्या बापान म्हणटात म्हजो बाप म्हज्या नांवान तुमकां सताचो म्हळ्यार पवित्र आत्मा धाडटलो तें तुमकां उगडापे करयतलो आनी तो तूं सुकयतलो देखून त्या पावला दवरी आमकां सुकयता आमकां जाणान जाता प्रेज द लॉर्ड आतां एक स्क्रिप्चर आसलें चॅप्टर ओके 15 म्हण दिसता 15 घालता ब्रदर येलो टायम घेतले पुरो न्ही पाव चलता ओके खंयचे ना हे 1 Corinthians 14:15 पळय हांगा बरयलां तशें म्हणलें जाल्यार हांव कितें करूं हांव म्हज्या आत्म्यान मागतलो आनी म्हज्या समजणांनी मागतलो म्हज्या आत्म्यान गायतलो आनी म्हज्या समजणांनी गायतलो येते फरक कितें आत्म्यान आनी मनान ब्रदरांनी काली सांगलें आमी पयर सांगलें आत्म्यान आनी मनान आतां आमी सगळे चड चड जावन मनान प्रेयर करता मनान आमी कितें दिसता तें म्हणटा जेजू म्हाका बरें कर कित्याक दुखता न्ही जेजून म्हाका बरें कर हे मनान तेजून बरें केलां आत्म्यान म्हणल्यार तेणें कितें केलां आत्म्या आमकां सुकयलें देखून आत्म्यान देखून मनाचें आत्म्याचें एक जायचें आमकां कळटा प्रेज द लॉर्ड देखून आमकां सुद्दां आतां आत्म्यान आनी मनान आतां ग्रहदारान काल सुकयलें आतां तुमी मनां बंद दवरूंक जाय आनी आत्म्यान उलोवंक जाय देखून दोनीय उलोवंक जायना आतां आमी कावंट करतात 150 म्हणटा 1 2 3 4 50 आनी हांव कितें सांगता तें सांगूंक जाय देखून आतां कळटा प्रॅक्टीस करया ही ओके 1 2 50 तुमी कावंट करा मनान उलोवचें न्ही उलोवचें न्ही काली मनान आतां करूंक जाता न्ही आतां 50 जालें जाता ना आतां उलोवचें टायम येता पूण मनान फटाक जाता फास्ट उलोवन तेन्ना टायम जाता देखून आतां मनान चिंता 1 2 50 मागीर हांव कितें सांगता तें सांगा ओके तोंडान सांगा ओके आतां कावंट कर 1 2 3 ओके कावंट कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजूकार का जेजूकार का जेजूकार का प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कितलें जालें कावंट कितलें कळें जालां न्ही ना देखून मायंड बंद जाता आनी हांगाच बरयलां हांव सांगिना देवाचें उतर सांगता आत्म्यान मागतलो आनी तो समजण्यान मागता समजण्यान मागता आतां कांतार म्हणटलो पळय म्हणटा न्ही बजू मोजू गवळी म्हणटा न्ही अरे बरें कांतार म्हणलें तें अरे बरो ताळो तुजो पळय की न्ही सांगता की ना बरें म्युजीक आमकां हें जायचें आमकां जायचें अळे बरें म्हणलें न्ही ताका साबाशी आतां कोण म्हणटलो जेजू म्हजो बरो गवळी तेजें म्हणटलें अरे काले बेसुरा खाताय तें म्हणटा की ना
पण देव कोणाक मानवता काळ जाणतान म्हणटा ताका मानवता देखून तो दावी तेच्यान करतलो बेसुरा मागीर ताणें प्रॅक्टीस केलें मागीर सूर आयली म्हळ्यार ताका आमचें काळ जावन पडटा आमी आयकलां आसतलें कोणी म्हणी वन साम 23 एकलो प्रिचरान एक्सप्लेन केलें साम 23 सगळ्यांक खुशी जाली बरें सुकयलें आनी एक प्रिचर येयलो तेंच ताणें सुकयलें आनी सगळें रोडोंक चालू जाली दुकान घालता कित्याक तो काळ जावन तो उलयलो आनी एकलो मनान जावन सांगलें ताणें देखून ते व्यत्यास तुमकां प्रिचींग करतना काळजाक लागूंक जाय काळीज लागल्यार मात तें परिवर्तन जाता ना जाल्यार आमी येता बसता टायम पास करता वेता आनी कांयच जायना देखून काळ जावन जायचें सकट काळ जावन हांगा शिकयतात काळ परिवर्तन प्रेज द लॉर्ड आतां एक स्क्रिप्चर लास्टाचें स्क्रिप्चर मागीर आमी प्रॅक्टीस करया रोमन 8:26 मागीर 27 पळया 26 पयलें घाल आनी मस्तो आसा स्क्रिप्चर आं पवित्र आत्म्याच्या विशयान आमी शिकोवंक जातात मागीर आनी आमच्या 26 तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कितें आनी कशें मागचें तें आमी निर्णाव जाल्ल्यान उतरांनी उचारूंक जायना ते आमचोच आत्म्याचो आमच्या खातीर आपल्या हस्कार संस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गोट जाणा असो तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे खुशेक सरी जावन देवाच्या खासा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता कित्याक आमकां कळना कशें मागचें म्हणून एके फावटी कळना कशें मागचें म्हणून आतां पोरो सिस्टर वनिता म्हणाली न्ही आतां आयले पोलीस आयले हांगा आटोटांकर आतां मागून कळटा की आतां आयले आतां समज पोलीस आयले ते पोलीस न्ही टॅररिस्ट आयले वयगी ना आतां पोलिसांक ओके ते युनिफॉर्म येतात ओके ताका मान दिता ओ साब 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 ओ सार म्हणटात ओके आतां टॅररिस्ट आयले म्हणटात टॅरिस्टांक सर सर म्हणटा ते सांगात कोण देवाक जेजूक कोण पाती येतात कोण पाती येतात जेजूक पाती येतात की जेजू पाती येतात की गन दोन सांगता जेजू पाती येतात की अशें म्हणटा जेजू पाती येतात की अशें म्हणटा ना कोण पाती येना धांवता पलाण मागीर कोण पाती येता तो रावता मागीर तो सांगता टॅररिस्ट तूंच रियल क्रिश्चन तूं मरना भिया न्हय तूं आयलें परिवर्तन जावं ती आयल्यान टायम पास करूंक धांवली देखून जेजूय तेज्या शिकयता देखून आमकां मागोंक कळना त्या दळा आतां टॅररिस्ट आयलो मागोंक कळना आतां आनी ताणें कितें म्हणलें हांव जिबेचे भशेन उलयली जिबेचे भशेन इम्पॉर्टंट कितें मागोंक कळना मोती चलना त्या दळा कितें येता जाल्यार कितें प्रोब्लेम जाले एक्सिडेंट जालें हें जालें तें जालें सगळें हें जालें तें जालें कांय ना जालें आतां कोण एकलें मीस जाल्लें आज ओके कलें जालें कालें जालें तेंच उलयतात तें वचोन घेवन करूंक पळयना कलें जालें कितें जालें कालें जालें तें तेंच पूण पवित्र आत्म्यान उलयल्यार तो ताका आदार दिता तें उलोवचेंच न्ही नॅगेटीव आतां पवित्र आत्म्यान उलयता तो काम करून दिता देखून आनी ताणें तशेंच केलें पवित्र आत्म्यान उलयलें आनी तें सकट जालें देखून आमकां कळटा पवित्र आत्मा आमकां सहाय दिता खंयचेय मागणें म्हणूंक जायना जाल्यार एक स्क्रिप्ट घेवचें आनी 10 फुटी म्हणल्यार ताका उडास करून घेवचें आनी मागीर टंगतान उलोवचें एक स्क्रिप्टर चड म्हणायचें म्हणना खाती वस्क्या पुराय मागायचें म्हणून ना ओके ते सगळ मागताय आज हेंच मागीचें तें नियम जालें आज म्हणायचेंच तें खंयती वस्क्या पासून म्हणायचें मागीर सगळ 5 प्रेयर म्हणायचेंच तें एक नियम तशें म्हणून ना कितें मागतना काळ जाणतान माग एक स्क्रिप्चर माग आनी टांगचान माग ओके सगळ जाता देखून आमकां तशें कळूंक जाय आतां आत्म्यान आतां आमी बोळांत मनांत करीन आत्म्यान प्रेज द लॉर्ड देखून तें आमकां शिकूंक जाय सत
आम्ही अशांत म्हणून जाय आता सकाळी सकाळी दिली देवा लागे मागू ना ओके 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 अरे अरे अंगुरे ना मगिरे पुरा पांच जायजच जाऊ ना तू अरे आम्ही सद्दाय मागता हे ते ना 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 तू सद्दाय मागता तू नियम करताय ताणें नियम करून तो सतान आनी आत्म्यान ताणें मागला तू म्हजे सांगा तू हांव तुज्या सांगात आसा भितर आसा भायर ना देखून तें आमकां कळूंक जाय तेजो एकदम फ्री जाताय देखून पयलें म्हाकाय कोत्तलें आतां करता हांव हांव अशें प्रॅक्टीस करिना आतां ओके आयचे संदेश घालो तो पळयता मागीर ओके मागीर भायर करता ओके टांगता खलास देखून तें आमकां इजी पडटा कोणा लागीं उलयतना एक मनांत मत ओके जाता सगळ कित्याक ताकाय हें करताय तूं वर्शिप करताय ताणें सांगलें बरें आयकताय प्रेज द लॉर्ड वता कळ्ळें म्हण सोडटा कळ्ळें म्हण तुका तो भाव न्ही तीन दिसान सांगता तें शिकय तें शिकय प्रेज द लॉर्ड ओके कित्याक तें जावन आसा आशा म्हाका जाय तें म्हाका जाय म्हाकाय आशा आसतली अशें न्ही ते कितें करतात म्हाकाय करूंक कित्याक तांकां कित्याक जाय म्हाका कित्याक जायना तेय म्हाका आशा आसतली कोणी सांगतले नातले देखून आतां कळ्ळो ब्रदर जॉन्सन म्हणून आमकां सांगलां देखून आमकां कितें मेळ्ळें दुसऱ्यांक सांगूं जाता प्रेज द लॉर्ड आतां आमी प्रॅक्टीस करया ओके आतां हालेलुया हालेलुया म्हणजे ओके हालेलुया म्हणल्यार प्रेज द लॉर्ड ओके आतां हालेलुया कितल्या पटी म्हणटाय तूं शंबर पटी हजार पटी हालेलुया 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 मागीर तुका पुरो जाता ओके हालेलुया म्हणजे बरें पुरो जाता मागीर देखून हे जिबे जिबास आला काशाकार अशें तूं मागीर एक एक पटी कितें जाता जाणें तूं एकदम डीप गेल्यार न्ही रडटाय रडटाय म्हळ्यार रडार म्हणून अशें न्ही संवसार काडचे न्ही अशें दुकां येतात मागीर पोटांत ते दुखता ओके पोटांत म्हणटा तेन्ना ग्रोनींग म्हणटा तें ग्रोनींग म्हणटा कॉल म्हणटा कोंकणीन कोत्ता ना ग्रोनींग ग्रोनींग कित्याक तूं आनी तो न्ही एक जातात ओके तेदा आपलो तें डिवायन एक्सचेंज जाता आपलें तें आनी तूं गेल्यार न्ही तेदा तें मागता न्ही जेजूस देवान जेजूय ग्रोनींग करतलो जे सेमिनीन ओके तोय हें म्हणटलो तो रडटलो ग्रोनींग म्हळ्यार तें हांगातून येता आतां भुरगीं म्हळ्यार हुस्कोन हुस्कोन रडटात पळय म्हणटा आं हुस्कोन हुस्कोन कोंकणीन म्हणटा हुस्कोन हुस्कोन रडटी ग्रोनींग म्हळ्यार आतां भुरगीं पळय आतां आवय बापूय ना जाल्यार अशें करतात गे ना म्हळ्यार तें हुस्क्यान रडटा कथाय हुस्केताय गो कित्याक हुस्केताय रे म्हणटात गे ना भुरग्यांक तशें तें म्हळ्यार तें आवयक बापायक सोदता देखून तें आमी हुस्कोन तें ग्रोनींग म्हणटा आमच्या बापाक सोदता आमी आनी तेदा रडोवंक येता आतां कालेक रडटाय हांव रडना कोण सांगलें रडटा अरे तीं दुकां अशें कळटात अरे ती संतोशाचीं दुकां कितें दूख न्ही संतोश म्हळ्यार तें आमचें कंट्रोल जाता म्हणल्यार तें म्हणल्यार जाता देवा लागीं कंट्रोल तें आमकां अनुभव जाता जाल्यार न्ही आमी सक्सेस जाता आनी कोणाचे कश्ट आमचे कश्ट आमकां हळू लागता प्रेज द लॉर्ड आतां आमी प्रॅक्टीस करया आतां आमी कोणाकी आतां सगळे मस्त जाणांक कोत्त आसा हालेलुया हालेलुया म्हणून ओके आनी मागीर तुज्या जिबेक कंट्रोल करून कडक दवरी नाका फ्लॅक्सिबल आतां माड आसा पळय वारें येताना असो जाता असो जाता पडटा की ना न्ही आतां नीट रावल्यार न्ही ताका फोर्स केल्यार टक्कन पडटा तो फ्लॅक्सिबल तेजे अशें आतां जिबी तशेंच फ्लॅक्सिबल तेजी अशें तशें ओके आनी जिबेक सुडाल कळचे कितें उतरां उलयतात ते कळटा तो न्ही मनान न्ही कांय चिंतूंक वचना काय कितें उलय खंयची लँग्वेज उलय ओके कळटा तो न्हू येता पळय तें उलय आतां आतां आलेल्या स्टार्टींग करचें मागीर दोळे धांक सकाळी दोळे धांकूंक जाय कित्याक दोळे उक्ते केल्यार तूं संवसाराक पळयताय आनी तूं डिस्ट्रॅक्शन जाताय उजवाड पळयताय हें पळयताय कावळो पळयताय सुकणी पळयताय मागीर डिस्ट्रॅक्शन जाता ओके आनी दोळे धांकूंक जाय ओके आनी आतां सांगता हांव हालेलुया आनी ब्रदर ब्रदर जेम्स आं या ब्रदर हांगा आसा ओके तूं ले हँड न्हू ओके ओके लविना काय आसा लविना ना ओके प्रेज द लॉर्ड देखून आतां आमी जिबेचें भक्षण करया सगळीं उबें रावा सगळीं उबें रावा सगळीं दोळे तांकां
ओके आता ब्रदर अनेक माइक देता लग गए आंगा सा ब्रदर ते माइक कन गए नो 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 दे आर एक्टिवेटिंग अ प्रेज द लॉर्ड सगळे थोडे तांका आणि जेजू को प्रसार पळया जेजू को प्रसार पळया नंतर तुमकां एक स्क्रिप्चर कोणाक गुप्त आसा जाल्यार ते स्क्रिप्चर उडास करा नंतर जेजूकूच पळया जेजू कुरसार आसा जेजू उमकळटा असो न्ही ह्या विम्याच्या प्रकार न्ही तो उमकळटा पुरा तेजे घाई भरल्यात रगत वळटा काट दोट काढला कांटाचो मुकोट संतला रगत आणि उदक वळटा आणि ते इमॅजिन करा ते कल्पना करा पिक्चर करा ओके दोळे तांका आता सांगा हालेलुया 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 ला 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 कशरा बनन के तेरे ला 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 कर प प प म म म के तेरे ला ला रिया आ र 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 halala bari di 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 kaba hanana mani kala la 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 bari di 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 kaba halala bari kana mani kala bala bala halala la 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 bari di ya la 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 Hallelujah.
आता एक गडी बसा. कसो अनुभव झालो तुमका? तेंच झाले पेंटेकॉस्त दिसा, ते राखोन रावले, जेजून चांगले बसवले, जेजून पवित्र आत्मा येतलो आणि तुमचेर तो देवतलो आणि तुम्ही अधिकारान भरतलात. अधिकार पावर, पावरान भरतलात आणि तो अधिकार आमच्या लागीं आसा. आणि ते उगडपे करूंक जाय जाल्यार येंच हातेर, आणि उगडपे करचे आणि वेचे आणि देवाची म्हणल्यार सुवार्थ प्रगट करूंक जाता. आणि पिडेस्तांचेर हात दवरले ते गूण जातले
आनी देवन सारे सोडयतले आनी कितें वीक पियोंक दिल्यार कितें बदक जावचें ना आनी सोरोप भितर कितें पांय जाल्यार कांय जावचें ना. इवन तुमी सांगूंक जाता एक मच्छराक सांगूंक जाता हुंदरांक सांगूंक जाता आनी ते तुजें उतर आयकतात. कित्याक आतां पवित्रात्मा तुमचेर आसा आनी तुजी आनी देवाचे बस म्हणल्यार भास उलोवंक चुकलाय तूं आनी तेंच उलोवंक जाय. इवन एकलें आसतना पवित्रात्मा तुजो पार्टनर आमी सांगता एकलें आसा कोणी ना म्हजो घोव ना म्हजो बायल ना म्हजी भुरगीं ना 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 आमी आसा पवित्रात्म्या सांगता तो आमचो पार्टनर तो आमचो हेल्पर तो आमचो बाप तो आमचो देव ताका मस्त नांवांनी आपयत. तो कांयच बेजार जायना तो कित्याक आमची ताजी आमी भुरगीं देखून ते बापा लागीं उलयतना तो आमकां हें उतरां आयकता आमच्या आत्रेक जाणा जाता आनी तें आत्रेक आमकां परिपूर्ण करता. प्रेज द लॉर्ड. समजलें मागीर तुमकां आतां तशेंच तुमी प्रॅक्टीस करूंक जाय घरा वचून घेवन तेंच म्हणूंक जाय कितलें उलयता तें तुमकांच बरें दुसऱ्यांक न्ही तुमकांच आनी तुमी मागीर प्रिचींग करूंक शकतले आनी तुमी हांगा येवन घेवन थंय प्रिचींग करतले. प्रेज द लॉर्ड. देखून तें प्रॅक्टीस करा. पयलें जायना 2 मिनटां जायना 3 मिनटां जायना 5 मिनटां जायना पयलें जावंकूच जायना कंट्रोल जाता सैतान तांकां आनीकय प्रेशर करता मागीर ताका विरोध दवरचे म्हणूंकच जाय आनी ते म्हणटा आनी आमी जायते वच जाता आनी सगळ भोंवटाचीं कामां आमकां करूंक जाता देवाचे उतर प्रकार भोंवटाचें म्हळ्यार देवान कितें बसयलां आनी तें आमकां आनी तें करूंक जाता आनी कार्याक जाता. प्रेज द लॉर्ड. आनी समजणी म्हणटा हें उतर आयकल्यार आतां कळ्ळें म्हणून तुमकां आमी कोण आत्मो आमी कुडींत आसा आमच्या लागी मोन आसा. आतां आमकां दिबेची बसोवणी एक्टीव केलें आतां एक्टीव केलें आनी तें कार्यगत घालचें आमकां समजणी मेळटा म्हणल्यार तो आमकां उगडापें करता तेजें उतर आमकां समजना तीं सगळें देखून तेज्या लागीं बसल्यार समजता मागीर तें सांगता टिचर सांगतना आनीकय समजता अशें की आतां समज इगर्जे वेताना पयलेचें आमकां सगळें बूक आसा डायरी आसा पयलें इगर्जे वेताना तें रिडींग वाचून वयचें फस्ट रिडींग सेकेंड रिडींग वाय वता मागीर तेजा पद्दत कोणी वाचतना तें आमकां सारकें अर्थ जाता मागीर तें आमचे एकुरिश्टाक एकदम इजी जाता आनी तें कुमगार येवकी इजी जाता आनी तांकां तेजें लागता आनी हांगा जळटा ओके म्हाका अनुभव जाता अशें जाल्लें पवित्रात्मा सांगता जाता सगळ देखून आमी कितें कुमगाराचें कितें तें तेज्या उगडासाक करा म्हणलां तिणें म्हज्या उगडासाक तुमी करा देखून तें आमी उगडासाक करता आनी तेजें मांस आनी रगत पियेता पयलें तें उतर पयलें मिसाक वयच्या पयलें वाचूंक जाय आनी 2-3 पटी वाचूंक जाय मागीर तें कितें वाचता तें रिडींग आमचें मतीन जाता आनी आमची काळजां परिवर्तन जाता मागीर आमी तशें करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. आतां आमी क्लोजींग प्रेयर करया. सगळींचे बाबा हांव तुका आर्गन दिता आमी सगळ आर्गन दिता कित्याक तुवें आज आमकां शिकयलें आमी कोण आनी आमकां तुज्या रुपान केलाय आनी तुज्या सारकेंच केलाय आनी तुवें आमकां एक कूड केलाय आनी आतां ही तुजी कूड आमी सांगता ही जेजूची कूड इकून तूं आमकां चलयताय तुजें काम करूं आनी तुवें आमकां रचलाय तुजें काम करूं तुज्या राजाचें काम करूं तुजो उद्देश जावन आसलो तुजें सर्गीचें राज संवसारांत स्थापन करूंक आनी तूंच आयलें आनी तुवें आमकां पवित्रत्म बसयल्लें तेंच तुजो पवित्रत्म आमकां दिलाय आनी तुवें आमकां धाराळ मापांनी सर्व सर्गीची आत्मीक देणी दिलाय देखून आमकां गोत्त नातले समजनातलें आज आमी आमचें जिबेचें बसोवणी कितें जिबेचें उलोवचें आमी क्रियात्मक करून आमी अनुभव केलो तुजो मोग कित्याक तुवें सांगलें रोमन 5:5 सांगता तुजे पवित्रत्म्या द्वारी तुज्या मोगान तुवें भरलाय तुजो मोग तो येता पवित्रात्म्या द्वारी पूण आमकां मोग जावन आसा संवसारीचो मोग पूण तुजे मोगान आसल्यार आमकां धैर्य दिता आनी तुवें कितें केलाय तेंच काम आमकां करूंक जाता कित्याक तुवें कोट्यांक दिश्ट दिलें कान्नांतल्यांक आयकशें केलें चलोंक जाणांतल्यांक चलाशें केलें आनी रक्तांतल्यान तुमकां जिवीत दिलें आनी सगळें मोरणांतलें तुमी उठयलें
देखो तीस पदवी तुवें आमकां दिलाय देखून त्या तुज्या पवित्रत्माच्या बळान तेज्या सक्तेन आनी तेज्या जाणवायेन आनी तुवें आमकां धरळ कृपा दिलाय आनी ती कृपा तुज्या जाणवायेन त्या उतरां देता आनी तेंचो उतर आमी घेवन घेवन तुजें राज स्थापन करूंक तूं आमकां आदार दिताय आनी तूंच करताय हें प्रार्थन तुज्या पवित्र नांवान आमी करता आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आतां वचून या